Honorable members, Honorable Speaker. છે Swadhi, under rules of procedure and conduct of business of Goa Legislative Assembly, I may be permitted to postpone star LAQ number 1B to next session. Next Monday दी मरे next. जायना ते customs is involved in this. Customs is involved, that is a very important thing, we have data. Next session म्हणा कितें. Sorry. Speaker sir, once the minister has postponed, Customs, Postpone करीत मग तुम ते सेसाचें. फुडल्या एका स्वाती सांगता माशे, म्हजे कडेन सगळे आन्सर रेडी आसा, फक्त ती मागीर answer Start आहा question जाल्यार number one, one, customs सोडून दिवं. Start question number one, Custom is the Shri main Urea Remo, important thing. Question number 1A. 1A. Speaker sir, answer as per the e-computer sheets provided to you. Because sir हो प्रश्न जो आशिल्लो आनी आमी हेज्या हुणे ह्या सेशनाक आमकां उत्तर मेळलें आनी सांगलेलें की this is regarding places of historic importance. आतां स्पीकर सर, जें सरकार सांगता ओपन डेफिकेशन फ्री म्हणून, एक हांव हो पिक्चर पयलीं सुवातेर दाखयता. This is with Lohia Maidan. हिंगा लोहिया मैदाना भायर पॉटी दवरला, कमोड चोय, I place it here. कितें, हें कितें? ओपन डेफिकेशन फ्री पॉट म्हणटाय. कितें कितें सारकें? स्पीकर सर, Speaker sir, जे- question म्हाका आसा. हय, पूण ते- स्पीकर सर, एकूच मिनीट. Speaker Minister, sir, एकूच मिनीट. एक- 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 तो जे ओपन डेफिकेशन फ्री दाखयता पळय न्ही, कोण तरी थंयसर आतां जो मायग्रंट थंय आसतलो थंय वचून ते करतलो. ओके स्पीकर सर, Okay. हें दुसरो हो प्रश्न हो हो हेचोय हेचोय आहाय. हें कोण स्पीकर सर, आमकां राम राज्य कोत सांगलोलें, हें चोयल्यार रावण राज चोला. हे सगळे बेबदे बेबदे हिंगा ओल्ड मॉंक, मागीर तुगेलें काडांनी सोरो गॅम्बलिंग, हें सगळें आझाद मैदानाक. आतां स्पीकर सर, म्हाका खात्री आहा की जो मंत्री आहा तो दोतोरालो रायट हँड सेनापती कसो आख्खो भोंवता आनी he is very close to him, so credit to that. आतां स्पीकर सर, पयले सुवातेर जें म्हाका दिसता जें हांवें दाखयलें, basically you are not notifying these places of Lohia Maidan आनी आझाद मैदान. हें एक्सपोज कोता जें म्हाका दिसता देशभक्तीचें आनी questions the credibility of nationalism आनी पेट्रियोटिजम. आतां स्पीकर सर, जे मंत्रीन म्हाका the thing that you have given me a reply, and this reply is based on Yes, yes. Information to be provided by एक मिनिट, एक मिनिट, एक डिपार्टमेंट मिनिट, ऑफ हा. Home, department of Goa gazetteer आनी हिस्टॉरिकल रिकॉर्ड्स. आनीक तेजेर आमी जे लेटर आहलें speaker sir, representation urging government to notify Lohia Maidan, Azad Maidan, chieftain memorial आनी मार्टियर्स मेमोरियल आनी पत्रादेवी आसोलना. स्पीकर सर, हेजेर तुमी आन्सर दिला की you have no information on the government basically has not told you. Speaker sir, हांव प्लेस कोता ही लेटर जी हांवें मुख्यमंत्रीक बरयल्ली, I will place it on the table of the house. He letter आमी जे मुख्यमंत्री बरयल्लें की on 13 February 2023, and it was addressed to the Honorable Chief Minister urging him to for restoration, refurbishment, renovation and notification of historic places. I don't know whether Chief Minister is not part of your government. Speaker sir, दुसरें जे Chief Minister, whether you all are interested, whether the minister is interested in protecting these sites. The site where Dr. Ram Manohar Lohia had come, Dr. Julia Menezes had come, I don't know whether the letter, he letter कबडांक आयलें जाल्यार म्हाका खबर ना. जी हांवें 2023 सांगला, one side you are saying you are not aware your department. I am placing the record written the chief minister. आतां स्पीकर सर, इन 27, हें चोय आतां, in 27 March 2023, now you are pointing fingers at PWD and other departments for these sites. In 2023, on 27 March, he ji letter तुवें म्हाका जी दिल्या, I place this also, your reply. Your reply states that places of historical importance connected to Goa Revolution, Goa Liberation Movement, Chieftain Movement, Azad Maidan, Martyrs Memorial, Patra Devi and Asolna. You reply, you say that this needs to be preserved, protected, maintained, renovated and beautified. खंयच्या वर्सा गो? 23 आंत. आतां आन्सर पट दिला तूं बोट PWD आनी दुसरे हेजे घाता, तूं चेंज कोता. Speaker sir, म्हाका दिसता you are not sensitive. Every time you cannot point fingers at any other department. नाही, तुमचो प्रश्न विचारा न्ही. येता मागीर पयर- प्रश्न विचारा न्ही. पयर सप्लिमेंटरीचे नाही येता. नाही, नाही, तुमकां आन्सर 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 दिल्लें आसा त्या बिलाचेर प्रश्न विचारा. पयर पयर प्रश्न पयर सप्लिमेंटरीचे येता आतां. ह्या मातसो पॉयंटेड प्रश्न विचार, हांवें कितें आन्सर Pointed करपाक विचारता. जाय ते. आतां speaker बाकीचे sir, सगळे दिल्ले आसा ते ह्या- परत हांव वाचून सांगता तुका. अरे बाबा, तुगे गेल ते रिप्लाय. प्रश्न विचार म्हाका, हांव बोस सरळ बोस, तूं बोस, हांव विचारता, मागीर तुगे चान्स म्हणल्यार तूं उलय. स्पीकर सर, दीस हें पड आतां हें मंत्रीन आन्सर दिलां की हे is custody Lohia Maidan, Azad Maidan, Chieftain Memorial, Cuncolim Martyrs Memorial, this you say is with local authorities like PWD and all these urban municipalities, whatever. आतां तुका खबर आहा, Lohia Maidan renovation, there was a lot of mess that was created. Statue of Doctor Ram Manohar Lohia also had gone missing. When the freedom fighters pressed the alarm button, it was found somewhere in the garage. Specifically, my first supplementary is whether PWD or urban development or any other local bodies, do they have the expertise or experience to take care of such important places? Is it not your responsibility as archaeology department to take care of places? What is your responsibility as archaeological minister, apart from roaming like what Chief Minister said? Speaker sir, are you only going to stick to what is in your rule book, or are you concerned, or is there any intention of the government to look at these places of historical importance? Speaker sir, the honorable MLA and opposition leader is very well aware about the act what we are. Now, आमचो जो एक्ट आसा तो एक्ट सांगता की the places of historical importance आसतले किंवा आमी जो म्हणटात की the Goa Ancient Monument and Archaeological Sites and Remains Act 1978 and Rules 1980, J monuments आसात, एन्शंट्स हे आसात, मॉन्युमेंट्स आसात, ते प्रिजर्व करपाक जाय. That needs to complete 100 years. If it is below 100 years of age, then it doesn't come under our purview. And आमी तुमकां फाटले फावटीक जे आन्सर दिल्लें, आमी आयजय आन्सर दितात, सरकार म्हणून दितात आनी हांवूय मिनिस्टर म्हणून दिता की all these monuments which are of historic importance, like आमी जेन्ना चिफटेन मेमोरियल म्हणटात, ह्याच सरकारान 2003 भितर, आमचेंच सरकार आशिल्लें त्या वेळार, हाची स्थापनाय केली. आमचें सरकार परत आतां डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री म्हणून आसा तेन्ना 3 वर्सांच्या पयलीं आमी 2022 सावन हांगा मुद्दाम जावन 15 जुलयाक वचून आमी ताचे त्या स्मारकाचेर श्रद्धांजली किंवा त्या हुतात्म्याक आमी जो रिस्पेक्ट दिवपाक जाय तो आमी कार्यक्रम करतात आनी सरकारा तर्फे मोठो दबाजो करून करतात. ह्या वर्साकय तूं गेल्लो, पूण तूं पयलीं वचून आयलो की आपल्याक भाशण ना म्हणून. आमी भाशण करपा खातीर न्ही, लोकांक यादिस्ती खातीर आमी थंय वतात आनी आमकां अभिमान आसा की गोंयच्या स्वतंत्र लढ्यान भितर किंवा आमचे फर्स्ट आशिया खंडान भितर जो रिवोल्ट परकीय शक्ती विरोधान जाल्लो आनी जे पोर्तुगीजांनी आमचेर अत्याचार केल्ले, धर्मांतर केल्ले, इन्क्विजिशन केल्ले आनी आमचे 16 महानायक जे कुंकळीचे आशिल्ले, जांणी सुरवातीक जो रिवोल्ट केल्लो, तांकां ट्रिटी करपाक म्हणून वेले असोळणा किल्ल्याचेर मारले आनी तांच्या स्मरणा खातीर आमी 2003क भितर थंय स्मारक बांदलें आनी ताच्या नंतर परत एक फावटी आमी हो समारंभ सुरू केलो. आनी इतक्याचरच न्हय तर मुख्यमंत्र्यांनी जेन्ना उत्तर दिलें आनी हे हिस्ट्री बुकान भितर आमचे ह्या लढवयांचे, ह्या शूरविरांचे आमकां धडे येवपाक जाय, हिस्ट्री बुकान भितर तांचे चॅप्टर येवपाक जाय, जाणें करून आमची येणारी पिळगी आसा तांकां बरे भशेन आमचे ह्या शूरविरांची म्हायती मेळपाक जाय म्हणून केलें. आयज णवेच्या पुस्तकान भितर आनी अकरावेच्या पुस्तकान भितर आमचे तातूंत भितर धडेय आसात आनी आमी नॅशनल मेमोरियल म्हणून हातूंत भितर दिल्लीन भितर बसून मुद्दाम जावन माननीय मुख्यमंत्र्यांनी थंय तांचें स्मरण करपा खातीर यादिस्त आमी हें केल्लें आसा आनी वार्षिक हो हें जातात. मग आमकां अशें ना की ह्या सरकाराक आमचे जे आमचे लिबरेशन मुवमेंटा भितर जे जे लोकांनी हुतात्मा जाल्ले आसात त्या हुतात्म्याक ड्यू रिस्पेक्ट दिवपा खातीर आमी करतात. 2003न केल्लो तो हातून भितर येना. हांवें तुमकां सांगलां आनी तुमकां वेवस्थीत खबरूय आसा की ही जी आसा एन्शंट मॉन्युमेंट्स आनी आर्किओलॉजिकल सायट्स ह्या कायद्यान भितर ते येना. आनी फाटले फावटी आमी सांगिल्लें की एखादे वेळ हेरिटेज पॉलिसी आयले जर जायत, तातूंत भितर आमी आस्पाव करतले. आझाद मैदान जे आसा तुमी म्हणटले किंवा लोहिया मैदान म्हणटले. राम मनोहर लोहिया जेन्ना 1946 भितर आयलो आनी फर्स्ट तांणी एड्रेस केले ह्या भुंयेचेर आनी तेन्नाच्यान आमी पळयतात की लोहिया मैदान. हांव 40-42 वर्सां पयलीं ह्या लोहिया मैदानाचेर जेन्ना चौगुले कॉलेजीन वतालो तेन्ना आमी चित्रापूर बसीक ह्या स्टँडाचेर रावताले आनी आमकां तेन्ना इम्पॉर्टन्स कळनाशिल्लें, कारण त्या वेळावेल्या सरकारांनी लोहिया मैदान हो धडोच आमच्या हातून भितर इतिहासान भितर घाले ना. आमकां इतिहास शिकयलो first world war, second world war, पूण राम मनोहर लोहियांचें योगदान आसा आमच्या पुस्तकान भितर आयलें ना. म्हणूनच आमकां आयज लोहिया मैदानाचें ह्या सरकारान जें रिनोवेशन आसा, आज पुतळो आसा तो बरे भशेन केल्लो आसा आनी हातून भितर आमकां आस्पाव जावपाक जाय ह्या सगळ्या हिस्टोरिकल प्लेसाचो. आमकां आझाद मैदान तुमी घेता जर जायत, आझाद मैदाना सारकें जें हुतात्मा स्मारक आसा त्या प्रत्येक जे हिस्टोरिकल डे येतात त्या वेळाचेर आझाद आझाद हाजेर मैदानाचेर आमी वतात आनी तांकां ड्यू रिस्पेक्टय दितात आनी ताच्या नंतर जाता. ज्यो मातशें राव, ज्यो हिस्टोरीक ज्यो हें आसात, पत्रादेवी आसा जावं बाकीचे, तुवें प्रश्न विचारले आनी 7 जाणांनी ताका प्रश्न मागलो आसा. परत परत उठून रावचे पयलीं म्हाका एक फावटी आयकयात, हांव तें सगळें संपूर्ण सांगता. ह्यो ज्यो प्लेसीस आसात, ज्या आझाद मैदान आसतलें किंवा लोहिया मैदान आसतलें किंवा चिफटेन मेमोरियल आसतलें, पत्रादेवी स्मारक आसतलें, हे आमच्या सरकारान भितर ताका ब्युटिफिकेशन आसतलें किंवा जो दर्जो दिवपाक जाय तो आमच्या सरकारान भितर दिल्लो आसा. म्हणूनच हांव म्हणटा की जेन्ना तुमी आझाद मैदान म्हणटले, लोहिया मैदान म्हणटले, आमी लोहिया मैदानाचेर पळयताले, it is a place for agitation. आयज आमी ह्या आमच्या कायद्याच्या आमच्या एक्टा अंडर घेतले नंतर ताचेर अनेक बंधनां येतली. फाल्यां सकाळी तुमी थंय वचून सरकाराक जेन्ना डेमोक्रेटीक रायट म्हणून सरकाराच्या विरोधान पुरो स्पीकर सर, एक्सप्लेन केलें तें हांव. ना ना, हांव तुका सांगता, आमी जेन्ना येतली पळय न्ही, जे एजिटेशन प्लेसीस आसात, ह्यो एजिटेशन प्लेसीस आसात. हें भाशण जालें, उत्तर. भाशण जालें. हांव उत्तर पळय आमी कित्याक घेवपाक शकना तें तुका हांव सांगता, तें दुसऱ्या कायद्याच्या अंतर्गत हाडपाक जाय. जेन्ना आमी मॉन्युमेंट्स आनी एन्शियंट म्हणून घेता पळय न्ही ह्या कायद्याच्या अंतर्गत, तेन्ना ती एजिटेशन करपाक मेळचें ना, ती सभा घेवपाक मेळचें ना, ती एग्जिबिशन लावपाक मेळचें ना. आज लोहिया मैदानाचेर आमी माटोळी, नेत्रावळीचो माटोळी बाजारय लायतात, थंय आमी एग्जिबिशनाय करतात आनी थंय बाकीचे सगळे समारंभ करतात. हे जेन्ना प्रोटेक्शनान भितर येतले, कन्जर्वेशना भितर येतले, मातसो राव रे बस, हांव उत्तर दिता न्ही, हांव फक्त तुजेच लेक्चर आयकुपा आयलें ना. ह्या संदर्भांतल्यान संपूर्ण गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय ह्या सरकाराचें योगदान ह्या हिस्ट्री हातून भितर कितें आसा तें. आमी जेन्ना पर्यंत स्वतंत्र जाले, 1961 मुक्ती मेळ्ळी, तेन्नाच्यान आमच्या हिस्ट्री पुस्तकां भितर हाचें नामोनिशान नासता आनी आमचें सरकार येता तें तेन्ना घातलो आमी ह्यो private- सगळ्यो भुंयी आसात त्यो बरे तरेन साजरी करतात, जाणे करून आमच्या भुरग्यांक, आमचे जे न्यू जनरेशन आसा तांकां प्रेरणा घेवपाक मेळटा. त्या खातीर आमी हे सगळे साजरे करतात. अशें कांय ना आमकां पडून गेलें ना अशें ना. हे दुसरो प्रश्न विचारात तुमचो, तुमचो दुसरो प्रश्न. स्पीकर सर, मंत्रीन आख्खें सारकें एल्टन बरी काळजी घेता बरें तेजी. तुम्ही विचारात तुमचो, तुमचो दुसरो प्रश्न विचारात. एल्टन बरी सर. काळजी घेता. दुसरो प्रश्न विचारात. प्रश्न असो आहा दुसरो प्रश्न विचारात तुमचो. की you have just said about, you cited बरी काळजी 1978 घेता मरे. आणि rules 1980 of Goa ancient monument आणि archaeological sites, okay, made this were made in this legislative assembly itself. Now this rule of yours, the definition of ancient monument in the said act is any structure, erection or monument or any tumulus or place of internment or ant, rock or rock sculpture, okay, inscription or monolith which is of historical, archaeological or artistic interest and which has been in existence for 100 years. Yes. Not less than 100 years. Because now this act, why can't you amend it? What stops you from amending this? Last time, Speaker sir, आमकां Okay, I have told you. Bose, No, no, Bose I'll रे. answer. अरे I'll Bose, answer your Bose, first Bose रे. question. Bose, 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 मातशें बोस, बोस. हे पळय, opposition sir. Leader, opposition leader, तुम्ही पिन पॉईंट, तुम्ही आना, तुम्ही जर मंत्री, एक एक I'm एक asking you specific. Ask me one by one question. You So, सगळे क्वेश्चन एका बरोबर करनाका, 7 जाण आन्सर करपाचे आसात. हो तुगे पोट तूं एक हांव पयलीं सांगता, first question that you have raise, why can't you include it? माननीय मंत्री, will explain you. माननीय मंत्री, बोस रे. प्रश्न विचारून ताका. डिस्टर्ब करतो स्पीकर. प्रश्न विचारून ताका. प्रश्न विचारता तो, 10 प्रश्न एक बरोबर घेता स्पीकर सर, हे पळय. आनी मागीर म्हणटा आपल्याला एकच प्रश्न म्हणून. जे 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 हे- जे हे मुगेलो क्वेश्चन आहा, he has cited an act. Speaker sir, he has cited an act, he has cited an sir. Act. He has basically cited an act. मुगेलो प्रश्न जो आहा जो chief with regards to example, will you amend this act? Address to speaker. एक स्पीकर सर, दुसरे मुखेलमंत्री पट सांगता, हे प्रायवेट चिफ्टना पट तूं सांगता, 2010आंत तेजें रिफर्बिशमेंट जाल्लें. Check your data properly. Number two, speaker sir, हे चिफ्टनाचें आमी प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन घाल्लेलें आनी it was, I had moved it and it was unanimously resolved in this house. I moved it. That was the first private members resolution that was moved. आनी अरे, स्पीकर तेच्या सर, पयलीं केला. जे हिस्टॉरिकल म्हाका उत्तर जाव दिवपाक जाय. हांव कित्याक सांगता speaker sir, when you there is commode, there are drunkards people around and all these thing happening. आतां तो पट सांगता हांव कित्याक पयलीं गेल काय म्हणून. आतां थिंगा चिफ्टना दीस म्हाका राती फोन येयलो, फोन येयलो की मान्य opposition थिंगा leader- जे वचोय स्पीकर Opposition sir, leader- प्रश्न एक- सांग न्ही म्हाका. Let me answer your question, not your प्रश्न ग्रीवन्सीस. आहा की मुखेलमंत्री तूं तुवें आमकां बाबा मातशें जबाब दी. थिंगा चिफ्टन 2 वर्सां तूं येयल ना, तुवें सांगलोलें ते रिफर्बिश करता. आनी आतां गेले ते हिंगा म्हाका राती फोन येयले की सगले मुखेलमंत्री गेले, फोटो दिसताय मुखेलमंत्री चिफ्टन जाल कामू. चोय चिफ्टना फोटो ना. It is okay, you have a right as chief minister, but also जे चिफ्टन आहाय they had to also be there. You please give me an मान्य आन्सर. सदस्य, तुजो प्रश्न कितें? प्रश्न विचार ताका, विचार. प्रश्न मुगेलो जो मुखेलमंत्रीन म्हाका जबाब दिवपाक जाय की हे जे historic places, last time you said you would notify, will you amend the act and also with regards to Chieftain हे रिफर्बिशमेंट जातलें वो जावपा ना? स्पीकर सर, मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय हांणी ते कायद्याच्या अंदर कित्याक हाडूंक शकना? तेणी आझाद मैदान आसतलें, लोहिया मैदान आसतलें, परत पळय, परत जर अमेंड केलें न्ही जाल्यार मागीर थंयसर जे आझाद मैदानाचेर वचून जे आंदोलन करता पळय न्ही, ते परत मागीर तो वयतलो पयलें आतां हेंय बंद केलें म्हणटलो. ना ना ना, ते you allow that, you can amend it in that अरे वे. कशें तर? Why can't you amend it? अरे येस, बसून घे, बसून घे. आसताय. अपोजिशन लिडर, बसून घ्या, पयलीं आन्सर करून दी. स्पीकर सर, तो दोनूय उलयता. तेणी आपल्या आर्किओलॉजिकल एक्टाच्या नुसार क्लियर कट सांगलें, 100 वर्सां जाल्या उपरांत ती वास्तू जी आमच्या एक्टाच्या 100 अंडर वर्सां अशें येता. सोडपाचें? आयक मरे फुडलें. आनी ते जर आतां एक्टाच्या अंडर आपल्या हाडलें जाल्यार तुमकां आंदोलन करूंक मेळचें ना. मात तूं कित कोतलो to get it? What do you have? मान्य सदस्य, म्हाका उतर दिल्लें last session. Opposition leader you will bring Shri Yuri Alemao, complete करपाक दी, आन्सर कंप्लीट करपाक दी तुजे. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, तुवें म्हाका गेले ते पुसा उतर दिलें की you would notify this. This is verbatim, check कराय. Even minister said, you said. आयक, आयक. आतां under what rule will you do it? I opposition leader Shri Yuri Alemao, आयकून घे. It comes under the home department. हांव ताका कळपा खातीर म्हणून सांगता, म्हज्याच सरकारान फाटल्या 5 वर्सांक आतां पर्यंत हिरवे गुरुजीचें स्मारक आसतलें, शेषनाथ वाडेकर हांचें स्मारक आसतलें, पत्रादेवीचें स्मारक आसतलें, पिंटोंचो बंड आसतलो, राणेंचो बंड आसतलो किंवा ते कुंकळेचें स्मारक आसतलें, ही नोटिफाय करून ताका गार्ड ऑफ ऑनर दिवपाचें काम म्हज्याच सरकारांत केलां. ही ऑलरेडी जी आहा भितरली पळय न्ही, ही ऑलमोस्ट कार कंप्लिटूय जाली. आतां कुंकळेचो जो स्मारक आसा, म्हणजे चिफ्टन स्मारक जो आसा पळय न्ही, हो तो म्हणटा ओके, ताच्या खातीर ताणें आतांच म्हणजे फाट लेटर धाडला. कितले letter? ए स्पीकर सर, थंयसरली जागा जी आसा ती खूब लिमिटेड जागा आशिल्ली. तेणी एक्झॅक्टली फुडल्या हाज्या पयलीं पीडब्ल्यूडी कडल्यान हांव जो ऑलरेडी ब्युटिफिकेशन धाड पीडब्ल्यूडी, तुगे इंजिनियर येयलो चॅक करपाक, पण कांय जायना. हे वर्सां हून तूं स्पीकर सर, स्पीकर सर, ताका जो प्रोसिजर फॉलो करपाक जाय तो प्रोसिजर फॉलो करून ताका ज्या पद्दतीन थंयसर युरीक जाय तशें न्ही, ते ज्या 16 अरे महानायकांतल्या सोळ जायचो हें कितें सीएम सोळ जात दिसती पण मग तुज बारा इतले Sir, speaker, sir. Speaker sir, आता ताका Opposition leader, Yuri Alemao. Sir, point of answer order. Complete करपाक दी आनी. Point of order. Sir, 16 शूर स्पीकर सर, तो अपमान मुख्यमंत्री करता. आन्सर दिंदी. स्पीकर सर, जाणून बुजून तो अपमान करता. आयका सर, प्रश्न हे जंग न्हू. तुजें स्पीकर सर, जाणून माझे बुजून तो तांचो बोसपालय. अपमान करता. सेनापती माझे बोसपालय, मुख्यमंत्री आन्सर दिंदी. स्पीकर सर, ताका सर. सांग, त्या 16 महानायकाचो खरो सन्मान जर कोणी केलो आसत जाल्यार तो आमच्या सरकारान केलो. ए, ते पयले फावटी refurbish तांकां- कर, refurbish अरे हय, केन्ना करतलो? refurbish करता. पयले फावटी तांकां सर्टिफिकेट ऑफ the honour तांच्या family. I am not saying that you have not done it. I am saying, when will you refurbish? आणि हे हांच्यानी 60 वर्सां कांयच करूं नासलें. Speaker sir, point of काय order. केला? अरे, 2010 ते refurbish आमी केल्ले. एल्टन डिकोस्टा. 2010 आमी रिफर्बिश केल्ले. एल्टन डिकोस्टा. ए मुख्यमंत्री बाब, तूं ते दुसरे हिस्टॉरिकल प्लेसीस आतां अंडर your home केन्ना तूं करतलो? येस, युरी आलेमाव, When will you बसून do घ्या. it? Speaker, sir. बसून घ्या. Sir, जबाब दिता, एल्टन answer D'Costa. दिता. स्पीकर सर, ते काम जे आसा पळय न्हू, ते फुडल्या वर्साच्या पयलीं कंप्लीट करपाक लायता, बट ते आमच्या ना. ऑलरेडी म्हणजे ताका कळपाक जाय म्हणून युरी सांगता म्हणून न्ही, ते ऑलरेडी डिसायडेड आसा. डिसायडेड काम बरें आहा, कोर जाचे जाचे. नाही, हेज्या पयलीं करता हांव. स्पीकर श्री एल्टन डिकोस्टा, हिस्टोरीक प्रश्न प्लेसीस, हिस्टोरीक श्री एल्टन हिस्टोरीक डिकोस्टा. प्लेसीसाची जबाब दिली ना होम डिपार्टमेंटाची. सर, हिस्टॉरीक प्लेसीस ताका सांगलें हांवें, ज्यो होम डिपार्टमेंटाच्या अंडर ताका वेगळ्यो नोटिफिकेशन करपाचें, त्यो वेगळ्यो नोटिफाय करता. केन्ना केन्ना कितू टायम टायम बाउंड सांग म्हाका, टायम बाउंड सांग. प्रोसिजरल एक टायम मिनिट, एक मिनिट, सर. कंप्लीट जाल्या उपरांत. Next 2-3 month. Yuri Alemao. 2-3 months एक- you एक will do minute. It. Honourable Opposition leader. Minister, honourable, 2-3 म्हयन्यान On point of कोतलो. Order, I would like to request you to ensure that no photos are brought into the house. Why we have to get? Because this is, we were this told is not the to get convention. Papers. Why This we is can't the get convention of this photographs? house. Why? Prior permission should You be require prior permission of the sir, speaker. बरें, मुखेलमंत्री मातशें ते जबाब दी ती ते प्रोसिजर कोतो मग तूं हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स. सर, सर, हांवें ताका परत एकदां सांगलां, हांवें प्रोसिजराक जितको टायम लागता तितको, सपोज तांकां जर 1-2 म्हयने लागता आसत जाल्यार विदीन that 2 month ते नोटिफाय करपाक जाय, पब्लीश करचें पडटा, तें करून हांव नोटिफाय करपाक लायता historical. Speaker Shri sir, Elton D'Costa, Speaker sir, एक माननीय सदस्य हांव सांगता की विशय आतां खूब जाण एक एक प्रश्न तुमी कॉमन घालतात, त्यामुळे तुम्ही स्पेसिफीक प्रश्न विचारून आन्सर घेयात. Speaker sir, honourable chief मिनिस्टरान आमगे मंत्री म्हणटा 60 वर्स कित केलां, 40 वर्स कित केलां. म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कळपा जाय, आज तो जो कदलार बसोला हे काँग्रेसा लागून आज चीफ मिनिस्टर आहा. काँग्रेसान स्टेटहूड दिल म्हूण आज मंत्री. प्रश्न प्रश्न कितें तुजो? प्रश्न ना. काँग्रेसान कांय केलें ना म्हणटा. स्पीकर सर, प्रश्न बरें, विचार. स्पीकर सर. प्रश्न ना. बरें, स्पीकर सर, जालें. भाशण आमी प्रश्न विचार. बरें, भाशण निवडणुकी वेळार दिवया मरे, प्रश्न विचार. हांव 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 तुका स्पेसिफीक क्वेश्चन विचारता, प्लेसीस ऑफ हिस्टॉरीक इम्पॉर्टन्स. म्हगेले केपें मतदारसंघात 2 जागे आहाय, they are have completed 100 years, I am sure you also know it. Betul fort, Cabo de Rama fort. Last time, last time दोगांयनी तूं आसलो, अभिषेकाक छत्रपती शिवाजी महाराजा तूं आसलो, तुवें सांगून गेल्लो. आतां 2-2.5 वर्सां जालीं, आतां तुवें कांय केलें ना. This are both the place of historic importance. आनी इन काब दे राम हिंगा Chhatrapati Shivaji has said it was the last fort built by Chhatrapati Shivaji Sambhaji, whatever, you know better. आनीक काब दे राम फोर्टा तितून ओपन डेविएशन आमगे एलोपीन जायला, थिंगा एक टॉयलट ना कांय ना, भितू आमगे एक चर्च आहा. तुवें तुका लास्ट टायम सांगिल्ली हे दोनूय जागे, बेतूल फोर्ट आनी काब दे राम फोर्ट, हे do you agree that it is of historic importance first, and if you agree, what steps you have done taken to restore it? ह्या दोनूय किल्ल्यांची आमी परत एक फावटी, हांव मंत्री जाले नंतर आनीक ह्या सरकार आयल्या नंतर, बेतूल फोर्टाची जी म्हायती घेवपाक जाय ती आमी घेतिल्ली आसा आनी ती आमी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या जयंतीच्या निमित्तान आमी राज्याभिशेक हो सुवाळोय करतात. आतां ह्या फोर्टाचेर जेन्ना आमी वतात ती अजून पर्यंत आमच्या गोवा सरकाराच्या ताब्यान ना. Part of the access is blocked by some other तुजे प्रायवेट ओनर्स आनी दुसरे आसा ते आमच्या कस्टम्सां कडेन आसा. आमच्या डिपार्टमेंटान कस्टम्सा कडेन पत्रवेव्हार 2 फावटी केल्लो आसा आनी we are expecting आमी जेन्ना पळय मुख्यमंत्री वतले आनी तातूंतल्यान हो ताजेर मार्ग काडटले आनी निश्चितपणान हो जो बेतूल फोर्ट आसा ताचें हें जातलें. आनीक आमी म्हाका दिसता की खोला फोर्टाचेर आमी रिनोवेशन्स काम हातान घेतिल्लें आसा, जें आमकां डे टू डे जाय ते आमी करपाक, थंय जे सेक्युरिटीज जाय जावं बाकीचे एनक्रोचमेंट्स जातात तेय काडलेले आसात आनी रोखडोच हो खोला हे काब दी राम फोर्ट आसा तोय आमी परत एक फावटी श्री वेंजी वेगस. घेतला. डायरेक्टरूय आमगेलो तितलो. तुकाय खबर आसा की तातूंत भितर आमी Within next one year, you are going to complete both the Definitely. Not both the. I cannot tell you unless and until we get permissions from the center. हातूंतल्यान बेतूल जो शिवाजी महाराजांचो फोर्ट आसा ताचेर हांव सांगपाक शकना, पूण काब दी राम आसा पळय न्ही ताचेर निश्चितपणान आमी घेतले. Shri Venzy Viegas. Specific 27 March 2023 LAQ number 149 हेजे आम तुमकां प्रोजेक्ट मागलोले की तुम खंयचे प्रोजेक्ट घेयलो आहाय for development purpose under the department. डिपार्टमेंटान answer दिल्लो 10 project have been undertaken, annexure आहा आमचे कडेन. आयज क्वेश्चनान एनेक्स्चर 3 आहा, परत तुमकां मागलोले आनी तितून तुमी रिप्लाय दिला 2023 तुले 4 प्रोजेक्ट आयज आन्सरान आहाय, 100 प्रोजेक्ट नाय. 4 प्रोजेक्टांतले 2 कंप्लिटेड, 2 इन प्रोग्रेस आहा. ते मिसींग 100 आहाय, 23 याद दिले ते मिसींग 100 आहाय जितून नाय, तेंचें कितें जालें एक पयलीं सद्याक. दुसरें आयज आन्सरान ना ना, ताजे पयलीं घे मरे उत्तर. What what continue करता त्या 100 प्रोजेक्टान तुले सांगत तुका, 100 प्रोजेक्टान तुले तितून heritage circuit house at Sanquelim आहा, चीफ मिनिस्टरान तुका पयशे दिले नाय हें करपाक, ताका लागून तूं हितून घायल ना. सो कळटा तुका हे 100 प्रोजेक्टा मदें एक सर्कीट हावज आहा, सीएमान पयशे दिले नाय तुका तें कंप्लीट करपाक, कितें जालां हे 100आंचें? येस मंत्री. Speaker sir, आमी ताणें एक एग्री केल्लें आसा की आमी चार हातून भितर घेतले आसात, दोन कंप्लीट केल्ले आसात. हें एक डिपार्टमेंटान केल्लें आसा, तो एग्री जाल्लो आसा. सगळीं कामां तुमी एका बरोबर आमी सांगलें तरी खंय एक वर्सा भितर कंप्लीट करतले अशें आमी सांगलें ना. सम प्रोसेसीस इस्टिमेशन आसा, परमिशन्स घेवपाक जाय, ती एक्सेस पळोवपाक जाय, ह्या कामा निमित्तान आसा. तुका जे स फोर्टाचें आमचें काम चालू आसा आनी दोन कंप्लीट केल्यात, ते हातून भितर आमी दिल्ले आसा. ना, तूं आन्सर दिना म्हाका सारकें. सो मिसींग आहाय. 2023आन तुवें 10 प्रोजेक्ट सांगले. मिसींग आसा, तेजें आयज काम चालू. तुवें सो ते पळय, प्रोजेक्ट जे मिसींग काम केले आमी- रिपोर्टाक, ते कितलो हांवें- मिसींग जाले गेले हांवें वर्सा जर आतां कितें जालें? हो क्वेश्चन जर हांवें कित कित इधर केलें तें आन्सर रॉंग सांगपाक आहा गेलें जर ओ जायत- you are bluffing, speaker sir. परत परत हेंच. हे आमगे प्रिविलेज स्पीकर सर. कॉमन मॅना, आम आदमी जो आहा ताका आरटीआय मेळटा. आमकां हें जें आहा तेजें रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता स्पीकर सर. सो सो प्रोजेक्ट कित्याक मिसींग जाले? वेंजी वेगस. सांखळी. शांतपणे शांतपणे विचार तुजो स्वता प्रश्न. आन्सर्स रॉंग दिताय. Why are we getting wrong answers on this? Where are the six projects? Speaker sir, तो जे व्हडले तापोवन सांगता पळय न्ही, म्हणजे आपूण तापलो काय खूब मोठें कितें तरी जाला. ताका हांव सांगता स्पीकर सर, तेद्या वेळार ते साखळी सर्कीट जे तो म्हणटा पळय न्ही, it is a टुरिजमा कडेन शिफ्ट केला. तो टुरिजमाचो प्रोजेक्ट आर्कोलॉजीच्या अंडर येयना म्हणून जे प्रोजेक्ट आहा पळय न्ही, तुका ते म्हणजे 10 दिल्ले भितरले चार तेंच्यांनी चार प्रायोरिटी प्रोजेक्ट ठरोवन आतां जे ताका लिस्ट दिला ते घेतला आनी that project has given for the another department. व्हडलो बोवाळ करून कित्याक दाखयता? ना ना, म्हणजे श्री- तुवें श्री तूं कार्लोस 23 फेरेरा, आन्सर रॉंग दिल्लो न्हू. 23 तुवें आन्सर रॉंग दिलो, that means LAQ answer wrong जालो 23 तूं. It is a government decision. Government केन्नाय प्रोजेक्ट दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक दिवं शकता. No, no, it is about how are you answering. The government Next is question. answering us here. Shri And it Digambar is a Kamat. breach of our privilege when you all are giving answers. कितकोन अरे आन्सर बाबा, दिताय? माझे श्री तुमी आसा. हय. जॉयन कार्लोस, आतां विचारलें न्ही, नांव घेतलें मरे आमी, कार्लोस फेरेराचें नांव घेतलां आमी. लुसाक विचारपाचें ना. Honorable Speaker, these heritage sites and monuments lost दिसता केन्ना गेले जाल्यार, if they are not maintained properly. दिसता. They are tourist sites and they are sites of importance. आतां तुमी पळयलें जाल्यार, I don't think that one should feel ashamed to see ते बेबदे आहात ते आनी फोटो धाडले म्हण, दाखयले म्हण. It is not a matter which we need to hide. Why are you getting so worried about it? So I believe one thing, that we should at least put some security over there. And that I think if security is put, even the sanctity of the place will be protected. Noted, speaker sir. Yes, Carlos Cruz. Speaker sir, we had asked for a status report of the protected monuments. As per your notification, there are 51 such sites, but we are given a list of only 7 sites where some restoration work has carried out since 2018. There are no reports. However, a similar unstarred question number 41 by Advocate Carlos Ferreira provides few reports of inspection carried out in some cases of protected forts, and the findings are shocking. Chapora forts, there were encroachment, and on one occasion, Honorable Minister was present and they were removed in his presence. Cabo de Rama Fort, encroachment such as food carts and sale of liquor. Fort Tiracol, most serious matter is sale of liquor and several. प्रश्न विचारा, प्रश्न विचारा तुमी. हे आन्सर म्हाका दिला ते मेळ्ळा त्या क्वेश्चन. न्ही न्ही, तुमकां आन्सर दिल्ली आसा. Fort Reis Magos, तुम्ही प्रश्न विचारा inspection न्ही. Illegal construction with no NOC of department was going on and possibly completed later. Speaker sir, म्हगे question, if the department cannot control the illegal work and encroachment that were done by other government department itself, how will you protect this protected monument and who are responsible for the damage that has already been made to these structures? Yes. Which is a fort that you are Speaker talking sir, about? चार दिल्ले आहा म्हाका, चार कडेन सगळे इलिगल एक्टिविटीज चलताय. खंयचे इलिगल कसली एक्टिविटी चलता? चापोरा फोर्टार तूं एक पार्टी तूं प्रेझेंट जाल्लो, इलिगल एन्क्रोचमेंट तुवें काडलो तूं आसतना. हय. काब दे राम एन्क्रोचमेंट जाला, food carts and sale of Cabo de Rama encroachment काडला, नोटिसीस are served आनी केला. You agree, Chapora फोर्टाचेर सादारण ते 1000 लोकांचे गाडे आसले, हे गेल्ले. 2 तासां मदीं हांव गेलो आनी 2 तासां मदीं हांवें काडले. At least appreciate that. Answer you are दिला तो हायलायटींग सांगता. That our achievements as a problem. आन्सराचेर 2 तासां मदीं 1000 लोक जे पळय एनक्रोचमेंट नॉन गोवन्स आशिल्ले, blocking the Chapora fort in presence of our honourable. हो तुवें आन्सर दिलो तेजेर ना, हो तेजेर आन्सर ना, तुवें काडला म्हण ना. ना, पूण तूं प्रॉब्लम आसा म्हणटा, इलिगल एक्टिविटीज खंयच्यो त्यो दाखय न्ही म्हाका, which we have not acted upon. Sir, तुगल्या आनी क्रूज सिल्वा, क्रूज सिल्वा, क्रूज सिल्वा, तुवें तुमी आन्सर दिला म्हाका त्या दिसता जाता तुका. But that he is saying that एक पडेल एक पडेल okay okay next. Yes, Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, मंत्र्यान सांगलें की धर ते प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट एक्टाच्या अंडर हाडलें जाल्यार आपल्याक थंय तुमकां डेमोक्रेटीक कसलेंय फंक्शन म्हणल्यार मिटींग प्रोटेस्ट करपाक मेळचें ना म्हणून. Speaker sir, I will want to draw his attention to section 7. ते सेक्शन 7आचेर जर तूं गेलो जाल्यार तुमकां पावर आहा ती हें करपाक, पूण तें सोड. हांव तुका एकूच पॉयंटेड क्वेश्चन विचारता. लोहिया मैदान आमचें freedom of free speech corner म्हणून हायड पार्काक लंडनाक आहा, त्या भशेन फ्रिडम ऑफ फ्री स्पीच जावची म्हणून दवरलेलें हांवेंच. हांव मंत्री आसतना तें सुरवात केल्लें. तें तशें ताजो वापर जाता कित्याक हे इलेक्शनाक तें बंद केलें, तें पॉलिटिकल मिटींग घेवपाक दिलें ना, हें तुका खबर आहा. आनी कोणें बंद केलें ताचेर सरकार कितें एक्शन घेता? कित्याक जो एक्सक्यूज दिलो की शॉर्ट सर्कीट जालें म्हणून, जे मनशांनी एप्लाय केलें तांणी सांगलें शॉर्ट सर्कीट जालें जाल्यार आमी जनरेटर लायतात, तुजी तुजी पावर आमी वापरना. सो अशें जाता, ताजो दुरुपयोग जाता हें तुका खबर आसा आनी तूं एक्शन ताजेर कितें घेता? स्पीकर सर, लोहिया मैदान आमच्या पजेशनान ना. We have not notified and this correspondence has not come to me to deny the permission for conducting any meeting. So म्हाका I know that it is not under you, it is under the municipality. Chief Minister also intervened in this answer. So I just want to know that the Congress party's India candidate was not allowed to hold a meeting because there was short circuit. What Chief Minister is taking action against the person who did not allow this? Speaker sir, म्हाका दिसता तेन्ना इलेक्शन कमिशन एक्टीव आसता, परमिशनां दिवप न दिवप ना, किंवा ना, बाकीचें ना, कितें ना, ना, हें स्पीकर सगळें सर, कलेक्टरा कडेन. इलेक्शन कमिशन ना. चॅक करता स्पीकर सर कितें आशिल्लें तें. न्हू एक्शन घे तेजेर. Star question number 2, Shri Vijay Sardesai. Because sir, star LAQ 2B. Speaker sir, आं, कितें सांग. आवाज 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 येना. हें करूं ना स्पीकर सर, आमी हावजान एक एकदां उलयता आसतना थोडे ऑपोजिशन मेंबर्स आरे तुरेची भाशा करता आनी मंत्र्यांक करता ते करता, पयर तर तुमकांच आरे मातसो राव रे म्हूण सांगलें. सो ह्या पोस्टाची कितें तरी गरिमा आसा ह्या ऑपोजिशनान. हय, बरोबर. श्री विजय सरदेसाय. कितें कितें उलोवचें न्ही. ताजे ताजे भान सगळ्यांनी दवरपाची गरज आसा. सभागृहाचे संदर्भात जे जे हें आसा न्ही. आं, Shri Vijay Sardesai. Star LAQ 2B. Speaker sir, answer as per computer sheet. Speaker sir, हो प्रश्न आहा मोपा एअरपोर्टाचेर. हो मोपा एअरपोर्ट म्हणटा तो PPP project. PPP project under DBFOT म्हणल्यार design build finance operate transfer. Speaker sir, आमी प्रश्न विचारलेलो की तुवें हांकां कितें एग्जॅम्शन दिलां काय म्हूण फिजान. मंत्र्यान आन्सर दिला की एग्जॅम्शन आमी दिवंक ना म्हणून, पूण तुवें तांकां रेवेन्यू हॉलिडे दिली, वाडयली, हें आन्सर आमकां मेळिल्लें आहा आनी आमकां खबर आहा. स्पीकर सर, ह्या प्रोजेक्टा खातीर 2100 एकर, एक एकर म्हणल्यार 4000 स्क्वेअर मिटर, 2100 एकर एक्वायर केले. एक्वायर केल्ले लोक जे सर्वसामान्य नागरीक आहा तेंचे, तांकां अजून मेरेन पयशे मेळूंक ना. GMR already जोडपाक लागले. स्पीकर सर, GMRान 2022 to 23 आनी 2023 to 24 म्हणल्यार 2 वर्सां GMRान 545 क्रोड्स जोडल्या अशें म्हणून आमकां हांगा कळटा. आतां तातूंत स्पीकर सर एक कंडिशन आहा ग्रीन बेल्ट म्हणून. ग्रीन बेल्ट म्हणटा तें condition number 7 of addendum to EC issued on 13/3/2020. Exact उतर अशें आहा, green belt shall be developed in area as provided in project details with native tree species in accordance with the forest department. Speaker sir, हांवें RTI घाली फॉरेस्ट डिपार्टमेंट विचारपाक की तुमी खंयचीं झाडां दाखयलीं काय म्हणून, कित्याक नेटीव स्पिसीज त्यो. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान speaker sir, which I can place on the table of the house, म्हाका उत्तर दिलें की आमकां no information is available. Ali this is not a this, this is RTI reply, no photograph. Speaker sir, आतां हाजे खातीर आनी एक RTI घाली आमी सिवील एविएशन डिपार्टमेंटाक, जें सिवील एविएशन डिपार्टमेंट मुखेलमंत्र्या अंडर येता. तांणी म्हाका स्पीकर सर, हांवें मागली पातळ भाजी, तांणी म्हाका दिली रस्सा ऑमलेट. भलतेंच दिलें स्पिकर सरान. ते म्हणटा 55,000 झाडां मारलीं आनी ताजे खातीर आमी कॉम्पेन्सेटरी अफॉरेस्टेशन केलें साखळे, दिवचले. हांव विचारता, ग्रीन बेल्ट थंय केलो काय म्हणून, because that's a requirement of the Supreme Court, Speaker sir. So म्हजो म्हाका आतां दिसता हाजेर की आमी म्हणटात हो जावंय जाला, जावंय जाला, हो घर जावंय जाला जीएमआर म्हणटा तो. म्हणटकच म्हजो पॉयंटेड क्वेश्चन मुखेलमंत्र्याक, whether green belt as per addendum to EC, EIA report and Supreme Court judgment has been developed by GGIAL, and if not, what action you will take? Speaker sir, Vijaybab Sardesai हांणी मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट ह्या एअरपोर्टाचेर एकंदर लोकांक पयशे मेळूंक ना. स्पीकर सर, सगळ्यांच्यो केसीस ज्यो आहा पळय न्ही, ज्यांच्यो क्लियर जाल्या तांकां 100% पयशे मेळ्ळ्या. ज्यांचे डॉक्युमेंटेशन ज्यांच्यांनी क्लियर दिवंक ना, काही लोक पेडण्यान रावत ना, ते मुंबय आनी भायर सगळ्याक रावता, तांच्यांनी आमी फास्ट ट्रॅक करपा खातीर आनी तांकां फेसिलिटेट करपाक आमचे सिवील एविएशन डिपार्टमेंट तांकां मदत करता आनी उरलेल्यांचे पयशे तेंच्यांनी क्लेम घालतो ताका मेळटले. दुसरे स्पेशल, स्पीकर सर, तांच्यांनी जो प्रश्न म्हटलो की आमी फाटल्या green belt, green belt. ना, तेजेर येता हांव. कन्सेशनर एग्रीमेंटाच्या प्रमाणे आमी तांकां हे जो आहा पळय न्ही, रेविन्यू हॉलिडे जी आहा ती कन्सेशनर एग्रीमेंटा प्रमाणेच दिल्या. आमी खंयसरूच आमचो कन्सेशनर एग्रीमेंट वायलेट करूंक ना आनी त्या खातीरच तांचो जो रेविन्यू, म्हणजे आमकां रेविन्यू येवपाक जो सुरवात जाता हो 7 डिसेंबर 2024तांतल्यान. तिसरो तेणी जो विचारलो ते रिगार्डींग that green belt. तिसरो न्ही, हांवें तुका एकूच पॉयंटेड. तेज्या पयलीं दोन सब क्वेश्चन विचारले, ताची ना. उत्तरां दिली. तुका हांव दुसरो विचारपाचो आहा. हांव विचारतो, म्हाका हांव ना तीन म्हणना. सप्लिमेंटरी विचारपाक. हय, हांवें खंय ना म्हटलं. तुका हांवें पयलो विचारला ग्रीन बेल्टाचेर, ताजेच उत्तर दी. न्हू, पयलीं तुवें पयशे मेळोंक ना म्हणून सांगलें म्हाका, तें सांगपाक मेळूंक ना म्हणून जाय. सांगलां हांवें न्ही. हय. मेळूंक ना तांकां. बट तें कळोंक जाय, ना जाल्यार परत म्हणटलो. तांकां लँड लुजर सर्टिफिकेट पसून दिना तूं. पण ताका पयशे सोडूच, सर्टिफिकेट पसून दिवंक ना. लँड लुजर सर्टिफिकेट तेंच्यांनी एप्लाय करचें, आमी दिवपाक सुरवात केल्या. तेंच्यांनी सिवील एविएशन डिपार्टमेंटा कडेन एप्लाय करचें. ताका लँड लुजर सर्टिफिकेट जाका दिवपाक जाय, जाका आमी क्लेम दिलो, म्हणजे पयशे जेणी आपले घेतले, ताका लँड लुजर सर्टिफिकेट मेळटली. पयशे घेतले न्ही, पयशे घेवंक ना ताका जाय न्ही ते आपलो लँड जमीन घेवंक गेल्या ना तो म्हणून. अजून व्हेरीफाय जावंक ना न्ही रे, त्या तोच लँड लुजर म्हणून. मागीर तो घेतला ते तो जावचेच verify ना. जालो. ते जीएमआर जोडीत आहा ते थंय. स्पीकर तशेंच आहा. सर, जेणे जेणी ज्याचे पयशे अजून क्लियर मेळोंक ना, कारण डिस्प्यूट आहा म्हणून मेळोंक ना, कारण ताचे डिस्प्यूट क्लियर जाले म्हणजे ताका लँड लुजर सर्टिफिकेट मेळटली. तिसरो जो तेणी प्रश्न विचारलो जो म्हाका पळय न्ही, according to the EC तेणी जो ग्रीन बेल्ट डेवलप करपाक जाय, त्या नुसार तांच्यांनी अजून तो करूंक ना. तो कळयला तांच्यांनी, तो आमी ताका ज्यो ग्रीन स्पेसीस which is स्टेटींतल्या spaces आसा त्या प्रमाणे लावपाक जाय, तो आमी तांकां करपाक लायतले. 693 एकर्स तो, 693 स्पीकर सर, एकर्स. हितून दोन आसा गजाली. एक जो आहा पळय न्ही, तो ग्रीन बेल्ट तेणी भायलो आउटर एरिया जो डेवलप करपाक जाय तो म्हटला आनी एकॉर्डिंग टू the तांकां कोर्टान इन्स्ट्रक्शन दिल्ली त्या प्रमाणे तितकी झाडां तेंच्यांनी लावपाक जाय, ती झाडां लायली. ना ना, झाडां is not green belt, Speaker sir. झाडां आनी ग्रीन बेल्ट कन्फ्यूज जावंक जायना. ना, म्हणून म्हटलें हांवें, it is an ताका जो डेवलप करपाक जाय ग्रीन बेल्ट तो करतलो आनी ताका रिप्लेसमेंट म्हणून थंय कट केला म्हणून जितकी झाडां तेंच्यांनी लावपाक जाय आसली पळय न्ही, तितकी झाडां तेंच्यांनी तितक्या एकरान लायली. स्पीकर सर, आतां म्हजो दुसरो प्रश्न. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान म्हणलें आतां की रेवेन्यू एग्रीमेंट, रेवेन्यू शेअर जो आसा तो कन्सेशन एग्रीमेंटा बरोबर भशेनूच केला म्हणून. गेले एसेंब्ली सेशनान, स्पीकर सर, ह्याच मुखेलमंत्र्यान सांगिल्लें की 36.99% of the gross revenue हो मे 31स्टाच्यान मेळपाक लागतलो. आतां तांणी कॅबिनेट डिसिजन घेतलें आनी तो कन्सेशन एग्रीमेंट एमेंड केलो. सो कन्सेशन एग्रीमेंटा प्रमाणे तुमी करूं ना, तें ओगीच कानान घालनाका. कन्सेशन एग्रीमेंट तुमी एमेंड केलो आनी कॅबिनेट डिसिजन घेतलें, नाजाल्यार कॅबिनेट डिसिजन कित्याक घेवपाचें तुमी? सो घेतलें तें घेतलें. आतां हांव ताजेर वचना, स्पीकर सर. हांव ताका एक लक्षान हाडूंक सोदतां, 36.99% of the gross revenue. Gross revenue म्हणल्यार कितें, Speaker sir? It is monies received from sub licenses, from aeronautical and non aeronautical services, and monies from non refundable deposit bar concession fees for aeronautical and non aeronautical services. हे एमावंट, हो एमावंट कितलो जाता? What is the gross revenue according to you? Speaker sir, after 7th of December 2024 जो ग्रॉस रेव्हेन्यू ताज्या कडेन येतलो पळय न्ही, including the deposit money, that will also come to the state government. ना ना ना, तशें म्हणना हांव, स्पीकर सर. तुका जर हांव पयशे दिवपाचो आहा, तुका खबर म्हाका पयशे खंय दिवपाचो आहा? तुका खबर आसतलें हांव तुका कितलो देयत आहा तो. तूं वोगीच अशें म्हाका सांगूंक शकना. तुका हांव कितले दिवपा जाय मायजोमेन स्पीकर सर अप्रॉक्सिमेटली हें तुका खबर आसतलें. आतां हांव तुका विचारता, हो ग्रॉस रेविन्यू तांचो कितलोसो जाता एप्रॉक्सिमेटली? कित्याक म्हजे कडेन फिगर आहा, नाजाल्यार हांव तुका सांगता. स्पीकर सर, हाजे कॅल्कुलेशन्स जे आसा पळय न्ही, तो जे सांगता म्हणजे आतां पर्यंत ग्रॉस, हांवें ताका परत सांगलां की एन्युअली तेजो पूर्ण ग्रॉस रेविन्यू जो आसा पळय न्ही, हो 36.99% हो सरकाराक येतलो आनी आमी 7 डिसेंबर 2024च्या उपरांत आमचो कन्सर्न ऑफिसर जो आसा सिवील एविएशनचो, हो तेंच्या ऑडीट डिपार्टमेंटा कडेन कंटिन्युअसली इन टच आसतलो आनी तो रेविन्यू आमच्या कडेन येतलो. स्पीकर सर, आतां आतां हांव तुका मातसो अवेर करता, सिन्स तूं इतले कॅज्युअली घेता म्हणून. हांव कॅज्युअली घेयना. ना ना, स्पीकर सर, एक minute. 24-25 financial year, 24-25 लँडर्सांक तांणी जीजीआयएलान सांगलां की आमी 960 कोटी रुपया जोडपाचे आहा म्हणून. ताजे 36% म्हणल्यार स्पीकर सर 207 कोटी रुपया, जे आमकां आतां लॉस जाता because of your cabinet decision. So speaker sir, हें तकलेन फक्त दवर की कितले एमावंट जाता तो. 207 कोटी रुपया तुवें लॉस केलें एक कॅबिनेट डिसिजन घेवन. कोणा खातीर लॉस केलें? जीजीआयएलाक. कारण कितें स्पीकर सर? कारण कितें? कित्याक तांचें हाजेर पेंडेमिकान बंद पडिल्लें म्हणून. म्हाका तुमी आन्सर दिला, पेंडेमिकान 20ूच दीस बंद आशिल्लें म्हूण काम. 20 दिसां खातीर 207 कोटी रुपया सरकाराक लॉस करपी तूं पयलो मुखेलमंत्री इंडियन आसतलो हें म्हाका कळना. स्पीकर सर, ताका हांव परत एकदां सांगता, हांव कोर्टाच्या ऑर्डरी खातीर 634 दीस ताका रेविन्यू हॉलिडे मेळ्ळो आनी कोविडा खातीर ताका 180 दीस रेविन्यू हॉलिडे मेळ्ळो. तुजी कॅबिनेट नोट 20 दीस म्हणटा ना, दाखय कॅबिनेट. हांवें तुजी कॅबिनेट नोट पळयल्या. स्पीकर सर, कॅबिनेट नोट तुवें ड्राफ्ट करून तांणी ड्राफ्ट केल्ली. स्पीकर सर, हे क्लियर कट आनी हो कन्सेशनल एग्रीमेंटाच्या नुसारूच आसा. स्पीकर सर, एमेंड केलो कॅबिनेटान, कसो नुसार म्हणूं येता? कोंकणी कसली म्हाका समजना, ही कसली कोंकणी ती? स्पीकर सर, कारण कितें? कित्याक तुवें लॉस केलें सरकाराक, सांग म्हाका. स्पीकर सर, सरकाराक एक्कूय पयसो आमी लॉस करूंक ना, कारण रेविन्यू हॉलिडे 2 वर्सां म्हणजे तेजी डेट जी आसा पळय न्ही, हांव परत एकदां सांगता, म्हणजे त्या डेटीकूच आमी आमकां रेविन्यू जो सरकाराक घेवपाक जाय पळय न्ही, तो सुरू जातलो. स्पीकर सर, एक सारांश घेता हांव आनी मुखेलमंत्र्याचे एक एटेन्शनान हाडटा. सारांश असो की कितले पयशे ते आमकां दिवपाचे आहा ते आमकां खबर ना. कितले पयशे एक कॅबिनेट डिसिजन घेवन आमकां लॉस जाता ते आमकां खबर ना. कितले पयशे ते जोडूंक लागले ते आमकां खबर ना. आमकां खबर कितें आहा? कितें खबर आहा आमच्या सरकाराक? हें मातशें उत्तर दिया. स्पीकर सर, तो जे सांगता पळय न्ही, फाटल्या फायनान्शियल इयराक 22-23ाक, ओके, हो जो तांचो टोटल इन्कम जो दाखयला पळय न्ही, 22-23, 23-24, हो आतां पर्यंत 305 कोटी रेविन्यू जो आसा पळय न्ही, हो तेंचो दाखयला. ना. आमी ना. पर्सनली ना. मॉनिटर ना. करता. Figure wrong, speaker sir, figure wrong. 545, 545 कोटी 22-23, 23-24 545 crores आनी तांणी 24-25 960 क्रोर्स जोडटले म्हूण सांगलां. लँडरांक दिला. स्टॉक एक्सचेंजीन गेल्यार मेळटा तुका. कोण आहा स्पीकर स्टॉक एक्सचेंज? स्पीकर सर, आमकां कितले फुडें जोडटले पळय न्ही, हांवें परत सांगलां की 7 तूं आहा डिसेंबर मरे दोन stock हजार exchange? चोवीसाच्या उपरांत तेंच्या हे दिगंबर रेविन्यू जो आसतलो. तेंच्या केटीत येतलो, तितूंतलो 36. चेक केल्यार मेळटा पयशे कितले land. फुडें वचया श्री कार्लूस फेरेरा. ना ना, स्पीकर सर, एक मिनिट, एक मिनिट स्पीकर चालेल, सर. last ना, एकूच question झालं. मिनिट, एकूच मिनिट. सारांश घेता. पयलो जो ताणें म्हाका उत्तर दिलें की आमी ग्रीन बेल्ट तांकां करूंक लायतले, कितले मेरेन करूंक लायतले? नाजाल्यार तो सुप्रीम कोर्टाचो कंटेम्प्ट जाता स्पीकर सर. आनी फाल्यां जर तेंय कॅट केलें जाल्यार हांव चीफ जस्टिसाक लेटर बरयतलो की कंटेम्प्ट जाता आनी इसी तांची विड्रॉ जातली. इसी विड्रॉ जाल्यार सेकंड फेज करूंक मेळची ना. सो बेटर म्हाका उत्तर दिया की केन्ना मेरेन हो ग्रीन बेल्ट तुमी तांकां करूंक लायतले आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आमच्यो लोकल स्पिसीज आयडेंटिफाय करूंक लायतले? स्पीकर सर, तो पूर्ण ग्रीन बेल्ट जो तो सांगता पळय न्ही, it is an supreme कोर्टाची गायडलायन आसा. ताच्या प्रमाणे हांवूय जस्ट म्हणजे हांव आत्तां सांगूं शकना की बाबा तो सुप्रीम रोखडो. कोर्टाची गायडलायन आज मेरेन ते करूंक जाय आशिल्लो. ऑलरेडी व्हायलेटीव आहा. It is condition 7 of the addendum dated 13/3/2020. Sir, आमीच न्ही तर सुप्रीम कोर्टान तांकां नेरीक जे मॉनिटर करपाक लायला, ते नेरी नेरी जे आहा पळय न्ही, ते मॉनिटरूय करता आनी सुप्रीम कोर्टाक हेजी टायम टू टायम गायडलायनूय दिता. अरे, हांवूय मॉनिटर करता. नेरीत ती हांव करता. हांव पळय Speaker हांव sir. आमदार हांगाचो. स्पीकर सर, व्हायलेशन जालें कितें करतलो? एक्शन कितें घेता? सांगात. Speaker sir, according to the concessional agreement violation केल्या उपरांत तेंचेर कितें जी एक्शन घेवपाक जाय पळय न्ही, ती आमी एक्शन घेता. तशें न्ही, अरे ऑलरेडी व्हायलेट केलो. स्पीकर सर, आमी सांगला पळय, नेरी मॉनिटर करता, त्या खातीर तांकां तो तेंच्यांनी टायम मागला, आमी टायम दिला. Carlos Ferreira. Honorable Speaker, on this same question of the green belt, the question of ours was very particular, 3C, the C of that 2AC. The details of the green belt set up at Mopa Airport, furnish compliance report and other supporting documents. Answer कितें दिलां आमकां? The environment clearance granted to the greenfield belt has been transferred by the Ministry of so-and-so in the name of the concessionaire so-and-so. CGIAL has been submitting the half-yearly EC compliance report to the Additional Principal Chief Conservator Forest C, Ministry of Environment Forest, and it is available at this website, and on their website. So I have gone through this, and what I have found is, the answer which they have given, I will tell you. The green belt of the adequate width and density, preferably with local species along the periphery of the plot, shall be raised so as to provide protection against particular noise. Compliance कितें? Compliance for applicable safe operation airport as per aviation safety requirements will be ensured. काय ना हेजेर. Now I'll come to this. In the order of the Supreme Court, please pass this. I'll give only relevant pages because the judgment is very fat. 4 copies I'm giving. Mache pass kar. These are directions given directly by the Supreme Court in the judgment of 16th January 2020. And a green belt ache, specifically it is under Roman 7, page 62. तेंय धाडलां तुका. Just pass one to Honorable Chief Minister quickly. 2 I've given for the Honorable Speaker. 1 just pass on top. तें दी तेका. First page shows us the directions, and go to the next page, which is says page 62. Green belt. Green belt shall be developed in an area as provided in project details with native tree species in accordance with the forest department, not NERI. The green belt shall inter alia cover the entire periphery of the airport. The plantation species in and around airport site shall be carefully chosen to avoid birds nesting and to improve pollution control and noise control measures. Water incentive and or invasive species should not be used for landscaping. Plantation activity should be taken up under the expert guidance of Forest Department of Goa. Care should be taken that soil erosion measures should be taken up on priority so that the right mineralized soil of forest is not washed away. The plantation activity also should also have an approach of soil conservation where planting is done along contours, avoiding gully formation. As far as possible, monoculture plantation be avoided, and this is important. The proposed 10 times compensatory plantation need to be monitored by the government of Goa so that the target of planting 5.5 lakh saplings is achieved in a time-bound manner. Their survival rate is monitored and mortality is replenished. A major chunk of the 2.5 lakh saplings is proposed to be done by the village-level biodiversity committees necessary to ensure that people are largely given native species and or fruit-bearing saplings so that they will be able to derive economic benefits from such fruit crops, and also trees will provide better biological environment to birds. Topsoil should be separately stored and used in development of green belt. So this is specific, the directions of the Supreme Court. Can the specific atenna, first is around the airport they should have done. If they have done it earlier, this soil erosion which is taking place and gawan test, all the mud which is coming down, येवपाचें न्ही. आतां गांवांत माती येता, in their wells, into their springs also mud is coming. This is because कांय रोयलो ना थिंगा. प्रश्न विचार, प्रश्न विचार. So I am coming to this. Now, this is the direction of the Supreme Court. This nobody can tamper, no one can modify. 2020 is the judgment of the Supreme Court. Till 2024, airport is operational. What is the time frame within which you, at least around the airport, I am saying at least 2,50,000 ते मागीर करून जाता, but at least around the airport. Speaker sir, ताणें जो फोर्थ पॅरा जो वाचलो पळय न्ही, म्हणजे 2.5 lakh kilometres saplings proceeded done by the biodiversity, ते ऑलरेडी मॉनिटर करता आनी ते तेंच्यांनी जी सॅपलिंग्स आहा पळय न्हू ती तितक्या जागेत लायल्या आनी ती पर्सनली गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्ड हे मॉनिटरूय करता. तुमी जें म्हटलां आतां सॅपलिंग्स जी सरावंडींग ऑफ the airports जी लावपाक जाय पळय ती हांवेंनूय सांगलें लावंक ना, आमी जाता तितके हांव टायम फ्रेम तेंच्या कडल्यान घेता, कारण टायम फ्रेम हांव आत्तां फ्लोर ऑफ the house जी आहा पळय न्ही म्हणजे ती सांगपाक शकना, बट जाता तितके बेगीन जे आहा पळय न्हू ते करपाकूय लायता. ओके, बाकीची जी गोवा बायोडायवर्सिटी लायल्या, गोवा बायोडायवर्सिटी स्वता मॉनिटरींग करता. कितें जाणा, this becomes a contempt of the Supreme Court, because if the government is being very lethargic and not monitoring, then the government also fails in its duty. Government also will be liable because it is with the director of the forest department it has to be done. बाकीच्या गायडलायनीच्या प्रमाणे 6 लॅक सॅपलिंग जी आहा पळय न्हू, हेजे ऑलरेडी प्लांटेशन गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्डात केलां आनी नेरी तेंय मॉनिटर करता. गोवा बायोडायवर्सिटी टायम टू टायम तेजो रिपोर्टूय दिता. Only thing, the green belt surrounding the airport हे उरलां आनी ताका लागून म्हणजे बाकीची प्रिकॉशन्स जी घेवपाक जाय पळय न्ही, ती प्रिकॉशन्स आमी घेतो, स्पिकर. Because हें पड क्वेश्चन हा, हेजे you have given basically them a revenue holiday because of Covid, one of the main reasons. Just I would like to point out to the honourable Chief Minister की स्पिकर सर, आमी जेन्ना लिस्ट चोयताले ऑफ the social welfare, 13 crore सुमार कोवीड अंडर रिलीफ वन्स जाप दिला की 13 क्रोर्स is pending मू. Your answer to give to normal people, normal सिटीजन्सां गेले 13 क्रोर हेंक केदो रिलीफ तुवें दितलो? कित्याक जेन्ना सोशल वेलफेअर मिनिस्टराचो आन्सर आसा, Speaker sir, that once the approval is sought from government and finance department, हे 13 क्रोर म्हणजे बारीक जनते 13 क्रोर दिवपा नाय आनी जीएमआराक 260 क्रोर revenue holiday. Sir, speaker sir, speaker sir. तो तो खंयच्या, तो कितें करता खबर आहा? हे वेळार अरे, तेणी सोशल वेलफेराच्या हेका स्पीकर लिंक सर, केला. कोविडाचो कोविडा कोविडा इश्यू तो जे 13 क्रोड हे तुम केन्ना दितले ते सांगा. स्पीकर सर. 13 क्रोड केन्ना दितले ते सांगा. बसून घेयात. अरे, कोविडाचो इश्यू आहा. दिता आन्सर, दिता तुमकां. स्पीकर बसून घेयात. सर. केन्ना दितलो तो बसून सांग. घेयात. स्पीकर सर, ह्याच सरकारान कोविडाक जे आहा पळय न्ही, गेलते तुवें गेलते आयक, आयक, गेलते आयक, सेशनात आयक, आयक, सरकारान गेलते हा. अरे, आयक, केन्ना स्पीकर सर, केन्ना म्हाजें. केन्ना अरे, दितले ते सांग. बसून घ्या, बसून घ्या, ऐकून घ्या केन्ना तुम्ही. दितले ते Answer. सांग. अरे, तुका म्हाका तेच बसयत सांगता हांव. बसोदा, स्पीकर सर. दिता तुझे answer तर दिता सांगता न्ही मरे रे. तुका हांव. सांगता हांव, बस. स्पीकर सर, केन्ना आमच्याच दितले सांग. सरकारान कोविडान डेथ रिलीफ ही 2 लाख रुपया आमच्याच सरकारान दिली. केंद्र सरकारान 2 लाख दिल्ली, आमच्या सरकारान 2 लाख दिली. तूं हे तेजें सांगता, सांगता मरे हांव. तूं हे तेजें सांगता पळय न्ही, 5,000 रुपया प्रत्येकाक जे ट्रेडिशनल बिजनेस करतालो अशा लोकांची एप्लिकेशन घेवपाची आनी तांकां 5-5 हजार रुपया तेंच्या एकावंटाचेर दिवपाची. 70,000 एप्लिकेशन्स आयली आनी 70,000 एप्लिकेशनांतली 35,000 एप्लिकेशन्स ऑलमोस्ट स्क्रुटनी करून तांकां पयशे तूं दितलो आतां, दितलो स्पीकर दिवपा सर, ना ते सांग. आत्ता तो म्हाका आत्ता विचारता, म्हाका डिपार्टमेंटाक विचारचें ना, पडटलें कितली बरोबर. व्हॅलिड आहा आनी कितें तें. Next question, क्रोराचे आहा, श्री- स्पीकर सर. तो हे मातशें डिपार्टमेंट न्हू. विरेश बोरकर. डिपार्टमेंट श्री विरेश बोरकर. Next question, Shri Viresh Borkar. Speaker sir, Question number three, Viresh Borkar, no. 3B, 3B. Answer is as per computer sheet. Speaker sir, हो स्पेसिफीक हो क्वेश्चन आसा तो गोपाकपट्टनम जो पोर्ट आसा, ते हेरिटेज सायट आसा, तेज्या बाबतीन आसा. आनी स्पीकर सर, हांव मुद्दम वाचून सांगूंक सोदता जो आन्सर म्हाका रिप्लाय मेवला डिपार्टमेंटाचे through. The Gopalapatnam ports been included as a protected site and the funds can be generated to restore it. हो हांवें क्वेश्चन केल्लो, स्पीकर सर. म्हाका आन्सर येयला, उत्तर येयला तो म्हणजे the Department of Archaeology have had given permission to Marine Archaeology Department of National Institute of Oceanography for exposition excavation program in 2018 and 19 at Gopalapatnam, Goa वेला. स्पीकर सर, आतां हो उत्तर जो दिला, हांव मुद्दम सांग रीड कित्याक केलो, कित्याक म्हाका एक स्टार अनस्टार एलक्यू आसलो म्हाजो, एलक्यू नंबर 83, 25/7/2023 हें केल्लो. आतां same answer, Speaker sir, copy paste केला. आनी स्पीकर सर, तेंचो एक लेटर आसा. आतां हांव हें मुद्दम सांगता, ह्या लेटराचेर, स्पीकर सर, डेट कितली आसा? 22 डिसेंबर 2024, 22 डिसेंबर 2024. डेट मातशी चुकून आसा. ताजी सकयली डेट पळय दाखयता. हय. जी डायरेक्टरान सायन मारल्या ती गेला. मातशी डेट आसा ती अल्टर जाल्ली आसा. फ्युचर फ्युचर डेटेड दिला. ना ना, ती सकयली पळय दाखयता. ओके. आनी एक डेट आसा ताका. सो स्पीकर सर, मिनिस्टरान सांगला त्या भशेन चुकलें आसतलें म्हणटा, पण हांव मुद्दम म्हाजो स्पेसिफीक आतां कित्याक सांगपाक सोदता, कित्याक गोपाकापट्टनम हो मेन्शन आसा, महाभारतान पासून मेन्शन आसा खंय, रामायणान पासून मेन्शन आसा खंय. आनी हांव सांगिना, हो हिस्टोरियन डॉक्टर ए.एस. अटलकर सांगता. आतां हिस्टोरियनान सांगलेलें आसा आनी हेजेर रिसर्च जावपाची खूब गरज आसा. आनी हेजे उल्लेख जो आसा गेले ते 2 वर्सांनी हांव कंटिन्युअसली करता. स्पीकर सर, म्हाजो स्पेसिफीक जो क्वेश्चन आसा तो म्हणजे आतां 25/7/2023, म्हटल्यार जुलयान 2023च्या आमी हे स्टेप्स घेता म्हूण सांगलेले डिपार्टमेंटान रिगार्डींग गोपाकापट्टणम, रिसर्च करताले कन्जर्व करपाक लागून, जावं तेजो फुडले म्हणल्यार फुडलो प्रोसेस कितें आसलो तो. सो म्हाका विचारपाक जाय की आजून पर्यंत कितें जालां? आनी दुसरें म्हणजे डिपार्टमेंटा कडेन एम्पल अमावंट म्हणजे स्टाफ आसा काय कितें हें रिसर्च करपाक लागून? तुमी लॅटर बरयला म्हणटा, आजून पर्यंत एनआयओच्यो कांय सबमीट जावना, अवेटींग फॉर the reply म्हणून येयला, correct? So awaiting for the reply, so डिपार्टमेंटा कडेन स्टाफ आसा हो रिसर्च करपाक आनी हो ह्या जो गोपाकापट्टणम पोर्ट आसा हेजेर सिरियसनेस आसा काय कितें? स्पीकर सर, आमचे माननीय आमदारान एक बरो प्रश्न काडला आसा आनीक हो गोंयच्या दृश्टिकोनांतल्यान खूब अत्यंत म्हत्वाचो. गोपाकापट्टणम हो एक तिसवाडी तालुक्यान भितर खूब एन्शंट जो मॉन्युमेंट आसा आनीक हो जेन्ना आमकां 2018-19 आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन एक letter marine archaeology of NIO, National Institute of Oceanography, हाणें आमचे कडेन दिलो आनी ताच्या नंतर परमिशन मागपा खातीर आनी आमचे कडेन तातूंत स्पेशलायज ना आनी all such kind of monuments are always we need to take advice and write it to Archaeological Survey of India. Archaeological Survey of इंडियान आमकां परमीट केलें की ताजें एक्सप्लोरेशन करपा खातीर. We do not have exploration म्हणजे एक्सपर्टायज इन एक्सवेशन, कारण हो जो फोर्ट आसा, आमी जेन्ना गोवा वेल्ला वतात, त्या गोवा वेल्ला टू सिरदोना लेफ्ट हँड सायड हातून भितर हो सिच्युएटेड आसा. अर्दो सबमर्ज जाता आनीक जेन्ना भरती येता तेन्ना टायडल हातून भितर तो बुडटा आनी हें जाता. अत्यंत म्हत्वाची अशी एक सायट आसा, कारण ही प्राचीन राजधानी म्हणून आमकां पळोवपाक मेळटा. In 100 BC to 1469 AD गोपालपट्टणमात हातून भितर तांणी सांगलें तसो महाभारतांनी उल्लेख मेळटा की होच ह्याच नांवान ताचो उल्लेख मेळटा आनी रामायणान भितर गोवे म्हणून आसा. म्हणजे आयज हो संपूर्ण एक राजधानी आशिल्ली जी ताच्या नंतर जो फोर्ट बांदलो तो सानापुल्ला, the founder of South Konkan Shilahara dynasty, आनी ताच्या नंतर शिलाहारा डायनेस्टीक तो ताजी बांदणी जाली, पूण ताच्या नंतर ताचो उल्लेख खंय आमकां मेळना जालो. आनी आतां ही एक बरी गोश्ट आसा की अत्यंत बरें सुंदर अशें शहर थंय आशिल्लें, which was extending from old Goa, Goa Velha किंवा आमचे दुसरे हें आसा तें, आनी थंय बरी सुंदर अशी टेम्पल्सय आशिल्ली, एक होली प्लेस आशिल्लो. आनी ताच्या नंतर पुर्तुगीज आयले आनी पुर्तुगीजाच्यो खुबश्यो चर्चीस जाल्यो, हो इतिहास आसा. पूण आतां जर पळयलें जर जाय जाल्यार जे ब्रिक्स लॅटरायट हॉल आसा ती अर्दी सबमर्ज जाता आनी आमचे कडेन ताजे एक्सपर्टायज ना, म्हणूनच एनआयओ कडेन हो विशय दिल्लो आसा आनी आमी पत्रूय बरयल्या, वारंवार तांकां रिमायंडर वतात. तांचे कडेन एक आमी मिटींगय घेतिल्ली आसा आनी तातूंतल्यान आमी जे तांचे ऑब्जर्वेशन्स आसतले, फायंडींग्स आसतले, ते आमी इमिडिएटली ते घेतले. निश्चितच आमी हो अत्यंत म्हत्वाचें अशें एक दस्तऐवज आसा, प्राचीन संस्कृती कशी आशिल्ली हाजेर अभ्यासय जावपाक जाय. वेळ कमी आसा, तुमी विचारात. स्पीकर सर, स्पीकर सर, कितें आसा, आतां मिनिस्टरान जाप दिल्या, पण प्रॉब्लेम कितें आसा, एग्जॅक्ट तेणें सांगूं ना की स्टाफ आसा काय कितें. आतां ते म्हणटा एनआयक बरयला, आतां एनआयक बरयलो 2018, स्पीकर सर, आतां 5 वर्सां जालीं, सव्वें वर्स हें स्पीकर सर, बट आजून पर्यंत तेजेर कांय जावना. हांव दुसरो म्हाजो प्रश्न, टायम कमी आसा स्पीकर सर, दुसरो प्रश्न हांव विचारपाक सोदता. The department has appointed monitoring committee for the drafting of heritage policy. The said port will be covered under heritage policy. हो म्हाका उत्तर येयल्लो आसा स्पीकर सर. आतां हेरिटेज पॉलिसी हेजो जो हें घातला म्हटल्यार एकूच मिटींग जाल्या स्पीकर सर आजून पर्यंत हेरिटेज पॉलिसीची आनी मिटिंगूच जावंक ना. आतां डिपार्टमेंट सांगता की हो हेरिटेज पॉलिसीन आमी घालतले. हेरिटेज पॉलिसी केन्ना? आतां मेन मेन प्रश्न आसा तो म्हणजे वितावट the report, म्हटल्यार रिपोर्ट तुमचे कडेन ना. रिपोर्ट नासतना गोपाकापट्टणम जो पोर्ट आसा हो हेरिटेज पॉलिसीन तुमी कशें घालतले? आनी ही जी सायट आसा हो मेजर ट्युरिस्ट हॉटस्पॉट करपाक शकता आमी आनी हेजो रेवेन्यू जनरेट करपाक शकता. सो तुमी कशें घालतले सरकारा कडेन? मेन म्हटल्यार तुमी स्टाफाचो आन्सर दिवंक ना म्हाका की तुमचे कडेन स्टाफ आसा काय ना. कित्याक आतां कितें जालां स्पीकर सर, हें खूब डिले जाता. 2 वर्सां आतां म्हाकाच जालीं. हेज्या पयलू विष्णू सुर्या वाघानूय हो विशय काडलेलो 2012न आनी तेज्या नंतर कांय जाल्लें ना. आनी आतां परत 2018न परत तो हें लेटर आसलें तेजें आनी एनआयन रिपोर्ट करपाचें म्हणून आजून पर्यंत येवना. सो म्हाका उत्तर जाय, स्पेसिफीक उत्तर जाय की बाबा केन्ना पर्यंत जातलें. हें डिपार्टमेंट आशिल्लें ते पयलीं एकच आशिल्लें, आर्कायव्ज आनी आर्किओलॉजी, आनी स्टाफ आशिल्ले ते जॉयंट आशिल्ले. आतां हें डिपार्टमेंट आसा तें आर्किओलॉजी सेपरेट जाल्लें आसा. आमचे स्टाफ परत एक फावटी आमी घेतलेच, पूण कितलेय स्टाफ घेतले जर जायत जाल्यार गोंयाक एक्सपर्टायज ह्या हातून भितर आमकां करपाक मेळचेच ना, कारण जे नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी आसा, हे एक्सपर्टायज तांकां आसा आनी आमी तांकां ओवररूल करपाक शकना किंवा आमी तांकां अशें तांच्या फाटल्यान लागपाक शकना. वारंवार आमच्यो बैठो हें जाता, तांकां रिमायंडर वता. 6 वर्सां आमी आमी घेतल्या. 6 वर्सां जाली स्पीकर, म्हाका आन्सर जाय की केन्ना पर्यंत रिपोर्ट क्रिएट करतले आनी काम चालू करतले. ज्या वेळार आमकां येतले निश्चितपणान. तुवें तेंय म्हणलां की हे हेरिटेज पॉलिसीन येतले एखादे वेळ ते मॉन्युमेंट्सांनी येवपाक जाय, तांच्या रिपोर्टाचेर it depends. आमी खंयच्यान जी आमकां मॉन्युमेंट म्हणून घेतले, आर्किओलॉजीन भितर घेतले काय हेरिटेज पॉलिसीन भितर घेतले. हेरिटेज रिपोर्ट तुमी केन्ना पर्यंत दितले ते म्हाका आन्सर दी. रिपोर्ट केन्ना पर्यंत? प्रश्नकाल हांगा सोंपता. रिपोर्ट आमी परत एक फावटी पत्र व्यवहार करतात आनी तुमकां सांगता. प्रश्नकाल हांगा सोंपता. Zero Hour mention Shri Sankalp Amonkar. Speaker sir, the attention of the House is drawn to the plight of the people of Mormugao constituency with regards to the new market complex at Headland Sada, built by Mormugao Municipal Council, which is still non-functional in spite of occupancy certificate issued in the year 2021. Auction of the shop has been done and even lease agreement have been signed with some of the successful bidder who are waiting to start the business. People fear that if the market complex does not start, then it may turn out to be a huge loss to the state exchequer money. Step government intend to take in this regard. Sir, खरें म्हणजे ताज्या मुन्सिपाल्टीन जो आहा पळय न्ही, हो इनिशिएटीव घेवन कोणी हाडयला, डीएमए हाडयता, तुमीच इनिशिएटीव घेवन सुरू करा सांगा मरे. सर, थंयसर प्रॉब्लम कितें जाल्लो आसा, थंय उदकाचें अजून तें कनेक्शन मेळना. पीडब्ल्यूडी कडेन तो इश्यू पडलेलो आसा, तेजें बील पेंडींग आसा सर, तेज्या लागून ते अजून पर्यंत स्टार्ट जायना. हांव बील तेंच्यांनी भरपाचें मुन्सिपाल्टीचें, it is a local body. Sir, last time तेजे विशयाचेर आमी तुमचे कडेन उलयलेलो. तुमची तितकी ग्रँड कन्सल्ट ग्रँड जी आहा पळय न्हू तुमची, तितकी मायनस करता बिलाची दिवपाची आनी तुमकां मागीर चालू करून दिता. सांगता. Thank you sir. Venzy Viegas. Speaker sir, like to draw attention to the House is drawn to the plight of locals, employees as well as tourists who travel via the pending roads at Wadi next to SAG ground leading towards Taj Exotica in Benaulim, and the road from Club Mahindra to Kombia Peda, Varka, which is not being done for several years, and tourists as well as locals and employees to the respected hotels use this road on a daily basis. It is in such a bad impression, it gives such a bad impression, and to all of us as well as a accident hazard while using these kacha roads. Let's resolve this matter and find out what is missing in these roads, because these roads are leading to two major hotels. One is the Taj Exotica and one is the Mahindra. Request Speaker sir, the steps the government assures to take. Shri Cruz Silva. Speaker sir, attention of the House is drawn to the reports of the out-of-state gang of dacoits arriving in Goa with pistol and other weapons with a possible intention of murder and dacoity. We congratulate the officer who arrested the culprit at Goa-Karnataka borders and urge the government to investigate the matter truly to find out if this is a regular phenomenon and what step the government will take in such matter. Speaker sir, a serious matter. Gun, pistol and ताका cartridge मेळ्ळा, ब्लड मेळ्ळा. एक सीएमान हेजें एक स्टेटमेंट करपाक. Yes. Doctor Channarao Shetty. Yes, sir. Attention of the House is drawn to the plight of truck drivers of Seza Vedanta Company in Bicholim who are approaching 60 years of age and those who have recently crossed 60 years. These mining truck drivers are losing their job as the company is declaring such driver unfit to drive. Hence, request the government to intervene and halt this blatant eviction. Also request the government to inform the company to conduct a fitness test of such driver who are highly skilled and have served in the mining company for more than 25 years. Retain all the drivers who are tested fit and efficiently. Kindly save their job. Shri Krishna Sarkar. Thank you. Speaker sir, attention is drawn, or the House is drawn, that in Vasco and other parts of Goa, due to incessant rains causing loosening of the soil, thereby causing landslide in many areas, there is a fear that these landslides may cause harm to life and property. Immediate steps that the government intends to take to elevate these fears. एकूच मिनीट सांगता सर, मिनिस्टराक सुभाष सर, आमचो ऑनरेबल मिनिस्टराक हांवें सांगिल्लें दोन तीन, आनी दोन तीन इमिडिएटली आमच्यो डिपार्टमेंटा थ्रू जाल्यो. तांणी रोखड्योच म्हणजे आज सांगिल्लें, फाल्यां तांणी कामूय स्टार्ट केलां. आनी दोन चार जाग्यार आसा त्योय बी मिनिस्टरान मातशी हें करचें अशें. Yes. Then I will see what best can be done. Shri Jeet Arolkar. Speaker sir, attention of the House is drawn that due to parking of heavy vehicles on highway, especially at night hours, that poses a significant threat to the lives of innocent commuters. The immediate step government intends to take to address this issue. Shrimati Jennifer Monserrate. Speaker, sir, attention of the House is drawn that the minds of the residents of Dona Paula, due to the increasing number of robberies reported. There was yet another break-in on the 22nd of July where valuables were stolen by the thieves. This is the third or the fourth such incident in a span of 4 months, thus causing panic among the neighborhood. The immediate steps the government will take to resolve this. Honorable CM, may please look into it. I brought it to your attention earlier as well. Night patrolling वाडोवपाक लायता speaker. Yes. Shri Viresh Borkar. Attention is drawn of the House that on Sunday, 28 July 2024, the village of Talaulim Satana celebrated the feast of Sant and Toshanche Fest. It is to be remembered that the late CM Manohar Parrikar had said that Sant and Feast would be declared as the state festival. However, till date, this is not officially included in the official Goa Gazette. Also, last year, a retaining wall has, and portion of the slope near St. Anne Church had collapsed, thus affecting many people. 1 year has passed, and the road is still not repaired. Request the government to act urgently. Speaker sir, St. Anne J fest आसा, तोशांचें फेस्त, हें सामकें फामाद आसा. सीएमान आयकुपाचें, कारण हें लास्ट टायमूय म्हाका सांगलेलें सीएमान एश्युरन्स दिल्लें की करतलो म्हणून, स्टेट फेस्टिवल म्हणून, आजून पर्यंत जावना. एश्युरन्स दिवचें मिनिस्टरान आनी करून घेवचें बेगानच्या बेगान. व्हेरी इम्पॉर्टंट, कित्याक कितली वर्सां जाली speaker sir. Calling attention Shri Nilesh Cabral. Speaker sir, attention of the House is called to the cultivators, especially seasonal traditional cultivators of Farmagudi, Bandora, surrounding areas of Ponda and Kepe Taluka, not being the original owners of land due to washing out and damage of seasonal crop like cucumber, bitter gourd, rigid gourd, brinjal, radish, pumpkin, jasmine flower, etc. Due to heavy rainfall for the last 15 days, being the only business of local people and they being dependent entirely on this seasonal earning, the steps government intends to take provide financial assistance to these local traditional cultivators. Sure. Speaker sir, जे माननीय आमच्या आमदारान जे हांगसर हें हाडलां, आन्सर दिता हांव पयलीं, मागीर तुमी उलयात. एकदां वाचता हांव पयलीं. हय sir, many farmer traditionally cultivates cucurbits and other vegetables and along with the slopy hills and around the Farmagudi, Prior, Betoda, Bandoda and other villages of the Fonda and Kepe Taluka. These farmers and cultivates the small areas ranging from the 500 to the 4,000 square meters and undertake the expenses on the seed, fertilizers and labors. And instant rains in the July months and has caused the considerable damage to the plants and seedlings. The plants have decayed and considerably loss has been caused. The Director of Agriculture implements the state sector schemes of the Shetkari Aadhaar Nidhi to provide the compensation to the farmers due to the floods, inductions, etc. And the crop loss paid to the farmers for the field crop and such as the paddy, vegetable, pulses, flowers, nasne, etc. as the 40,000 per hectare. And during the reply to the calling attention 19 July 2024, and the government has already assured that all the farmers and who are not possessing the Krishi card have suffered the crop loss and during the season and will have considerable under the crop compensation subject to the submission of the undertaking and the application in the prescribed format other relevant document. I have already issued a direction white note 22/7/24 to the Director of Agriculture to carry out the evaluation of the crop loss and submit a proposal to the crop compensation within the 15 days for the release of the assistance. Accordingly, note to the this effect has already been issued to the Director of the Agriculture Zonal Office on the 22/7/24 and the eligible farmers and will be paid the compensation upon the applying as per the guidelines, the government decisions as early as possible. Speaker sir. Minister. ना, आन्सर दिला न्ही, सीएमान आन्सर दिला मिनिस्टर. उलयता स्पीकर. स्पीकर, तुमचें परमिशन घेतलां हांव, तो फक्त दाखयता स्पीकर सर. परमिशन घेतलें आनी lay on the table the house. Speaker sir, हो जो उदक मेळना पळय ते तळशे कशें जाता स्पीकर सर, आनी चड उदक जाल्यार हें कारण जाता. आनी बरी तळशी जी आसा तुमी खाल्लेली आसा, तुमकां खबर आसा तुमच्या गांवांत. सो ह्यो गोश्टी स्पीकर सर उदक जाल्ल्या कारणान ताका सेलिंग प्रायस जायना आनी वाडना स्पीकर सर. हो एग्जाम्पल आतां ऑनरेबल मंत्र्यान उतर दिता तेन्ना सांगलां की हांवें पयरूय सांगलें स्पीकर सर, शेतका स्कीम शेतकरी आदार निधी हांकां मेवना स्पीकर, कित्याक टॅनंटूय ना प्लस तेंचे जाग्यारूय नांव ना, सो ताका क्वेश्चनूच जायना स्पीकर तांकां पयशे दिवपाक. दुसरें तेणें आन्सर केला स्पीकर सर की कृशी कार्ड, तेंचें कृशी कार्डूय जायना स्पीकर सर. ते कित्याक कृशी कार्ड कित्याक जायना की तेंचे जाग्यार तेंचे ना स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर फोंडें तालुक्याचो आसा ताका खबर हांव कितें म्हणटा तें. आमचे केपें तालुका तशेंच प्रॉब्लम आसा, तुमकांय आसा. सो हो इशू कितें आसा speaker sir, it has to be looking at compensatory angle on humanitarian ground speaker sir. आनी हो ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड कित्याक स्पीकर सर, ट्रेडिशनली खूब वर्सां हे रोयता, आतांच न्ही. थोडे जागे जशे आमचे मतदारसंघान जे केपें तालुक्यान आसा ताका जे आसा हे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान सॉरी कोमुनिदादी जाग्यान आसा पूण टॅनंट लागूं ना. तशें फार्मागुडी ते प्रायवेट जाग्यान आसा, कोमुनिदाद जाग्यान आसा, तेय टॅनन्सी लागूं ना. सो तांकां कशें करप हें म्हाका दिसता एग्रीकल्चर मिनिस्टरान करपाक जाय असो म्हजो रिक्वेस्ट. हांव हांव हें कितें आसा मातशें टेबल ऑफ the house दवरता, म्हणजे कळटलें तुका कशें हें अशें जायना सर. तवशी तुमी पयलें सर तें दवरता. आनी दुसरी गोश्ट जी आसा जे हांवें दिगंबर कामत. सर स्पीकर सर, ना ना हांव सांगता, एकूच सांगता सर वयता तेन्ना speaker sir. Speaker sir, minister बसा, मिनिस्टर बसा, मिनिस्टर बसा. कोण मंत्री महोदय बसा, बसून घेयात. स्पीकर सर, आज जे कॉलिंग अटेन्शन हावसाच्या मुखार आसा ताजेर उलोवपाक हांव उबो आसा. अत्यंत म्हत्वाचें कॉलिंग अटेन्शन. आमी सदांच पळयतात की चवथीच्या पयलीं हे अशे तरेचे सिजनल पिपऱ्यो जायत, दुदी जायत, वांयगीं जायत, ही सगळीं एक म्हणजे फर्मागुडयेच्या त्या रस्त्यार त्या बेल्टाक आसता, ल्हान ल्हान झोपडे घालून कितें घालून ते बाबडे विकतात. केपेंच्या त्या रस्त्यार आसता आनी तुमच्या मतदारसंघात थंय त्या रस्त्यार आसता आनी तांकां तांकां परमनंट सोर्स ऑफ इन्कम तशी नासता. ते दोंगराळ अशे मातशे स्लोपी लँडाचेर ते पावसाचे पयलीं हें लायतात, क्रॉप घेतात आनी चवथीच्या वेळार इवन आमचो मिनिस्टरान सांगलें की आपूण मडगांव एग्जिबिशन लाय हें जाता एग्रीकल्चरल हें लायता तो थंय सुद्दां ते हाडून आपल्याले विकतात. आतां पावस 25 दीस गेल्ले, 25 दीस पावस जो पडला म्हळ्यार हांव कितले पयर हांव केन्नाय त्या वटेन गेलो जाल्यार आमी घेतात सामान, पिपऱ्यो घेता. ज्यो पिपऱ्यो 100 रुपयांक 5 त्यो 6 मेळटाल्यो, तो पयर एकलो आपलो 100 रुपयांक 2 विकतालो. त्योय बी ताणें दाखयल्या तसल्यो बारकेल्यो वांकड्यो जाल्यो आनी तो म्हणटा अंदू पिपऱ्योच ना. आनी म्हणून म्हज्या कोतान उत्तर दिलां चीफ मिनिस्टरान सांगलां स्कीम आसा सरकाराची पूण ताका खूब हें आसा फॉर्मेलिटी आसा, आधार कार्ड आसपाक जाय, जागो तुज्या नांवार आसपाक जाय. हांचे खातीर सरकारान कितें तरी एक स्पेशल पॅकेज करचें पडटलें, कितें तरी वर्कआवट करचें पडटलें, कारण हे त्या बॉक्सां भितर बसपाना. हांकां जर तूं नॉर्मल शेतकरी आधार निधींतल्यान मदत करता म्हटलो जाल्यार तांकां तें तशें बसपाचें ना, कारण ते सामके सिजनल ह्या वेळाचेर प्रोडक्शन करून विकून आपलें पोट भरपी. म्हणजे चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी एग्रीकल्चर मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट आसा की हातूंत मातशें कितें जाल्यार एक रिलॅक्सेशन करून कितें तरी एक सेपरेट हें करून हांकां कंपेन्सेशन मेळटा इतलें पळोवपाक जाय, इतलेंच आनी कांय. ह्या वर्साक पावस पडले म्हणलें, केन्ना केन्ना अशें आसता पावस न पडले म्हणल्यार सगळें वता, म्हणजे दोनूय गजालीचो विचार जावपाची गरज आसा. Next doctor Chandrakant Shetye, next Michael Lobo. Specific उलयत. स्पीकर सर, कंपेन्सेशन जे आहा गेले फावटी सी एमान सांगलेलें आमकां की क्रॉप्सांक दिता पळय ते सेम कंपेन्सेशन हेका लावचें, म्हणजे जे लोकांचे नांवार ना प्रॉपर्टी, एकूच आहा हो मुद्दो, प्रॉपर्टी नांवार ना, ते दोंगर जे आहा थिंगा आमी वयताना every time we bring all vegetables, केळीं, बाकीची सगल्यो वस्तू, ती बऱ्यो बऱ्यो वस्तू हाडटा आमी थिंगासरले, तेंचे कडेन कांयच ना, कृशी कार्ड ना, प्रॉपर्टी पेपरार ना, टेनंटूय लागलेलो ना, कांयच ना. सो तांकां वेगळेपणी एफिडेवीट घेवन वो कितें घेवन ते इमिडिएटली तांकां हे पयशे दिवचे, पूण फास्ट दिवचे. आनी सेकेंडली स्पीकर सर, ह्याच सभागृहान आमी एक थाराव घेतलेलो की तांकां शेडी बांदून दिता म्हणून आमी त्या जाग्यार जी आहा रोडाचे सायडीक, तुमचेय कॉन्स्टिट्युएन्सीन स्पीकर सर तुमी आसले आदी ह्या सभागृहान तेन्ना हो थाराव घेतलेलो की we will build shades at the side of the road. मातशें भितर आमी फाट आहा तेच्या मातशें फाटल्यान 1-2 मिटर आनीक फाटल्यान परमनंट शेडी आमी बांदून दिता सांगलेल्यो, त्यो अजुनूय जावंक ना. तांकां आतां हे व्हेजिटेबल ग्रोवर्स, फ्रूट ग्रोवर्स ते थिंगा बसता पळय, तांकां आमचे ट्रेडिशनल लोक ते केन्ना जातले ते ऑनरेबल श्री चीफ मिनिस्टरान एल्टन डिकोस्ता. स्पीकर सर, जे कॉलिंग अटेन्शन बाब निलेशान हाडलें, केपेंच्या मतदार तालुकाचो उल्लेख केला आनी म्हाका दिसता लास्ट अडेच वर्सां हांव झगडोता आनी सांगोता, but in gen means in particular this thing म्हगेले आतां लास्ट वन वीक जाले, कमी कमी म्हणल्यार ऑलमोस्ट 150 तरी फार्मर म्हगेल्या ऑफिसां येयले आनी म्हाका सांगून गेला, दर हांव एसेंब्ली आसना घराक येता ऑफिसां येताय. म्हाका दिसता डायनेमीक आमगेलो डायरेक्टर आहा आमगेलो गांवचोच, केपें मतदारसंघाचोच, सो तेका सांगून झेडिओ सांगून you fix up a date. So आमी उलयता सगळे, बट मुगे अशें की एक सोल्युशन अशें you fix up a date taluka wise, Ponda Quepem taluka wise you fix up a date, we will call all the farmers who have lost आनी थिंग बसून वेरीफाय करून झेडिओ वेरीफाय करून तांकां हें कंपेन्सेशन दिता. आमी उलयतले वयतले कांय जावपा ना. So before this coming 10 days 10 दिसां भितर म्हाका दिसता डायरेक्टरान मिनिस्टरान इन्स्ट्रक्शन दिवपा जाय, डायरेक्टरान झोनल झेडिओक सांगपा जाय, एग्रीकल्चर ऑफिसराक, आनी within that within the time period next 10 days Quepem जावं पोंडा जावं तूं एक डेट फिक्स कर, let all the कृषी मित्र आहाय तुगेले तेंक सांग, they will verify and we will give the compensation. नाल्यार तें जातलें, आमी उलयतले वयतले मातशें हें कर. श्री विजय सरदेसाय. स्पीकर सर, आमी आतां हांगा स्पेसिफीक इशू उलयता. स्पेसिफीक कसो की जे गरिबांतले गरीब शेतकरी ज्यो पिपऱ्यो विकतात, ज्यांच्या नांवार जमीन ना, हे लोकांक इन्शुअर करप म्हळ्यार हांकां आमी एड दिवप, कित्याक हे खेपे चड पावस जाला. तुमी म्हणलें ते भशेन गरमेनूय केन्ना करपून वता क्रॉप. सो स्पीकर सर, एक स्कीम आहा जी हांव हांगा प्रेजेंट करता. ही स्कीम म्हणटात restructured weather based crop insurance scheme म्हणून. ही this scheme is implemented in Kerala आनी insuring agency agriculture insurance company of India म्हणून ही इम्प्लिमेंटींग एजन्सी आहा. सो जाय जाल्यार आमी आतां बाब एल्टनान सांगला ते भशेन झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर वता, एरिया आयडेंटिफाय करता, खंयच्यान सुदीन ढवळीकार आमकां पिपऱ्यो हाडटालो फर्मागुडीच्यान पयलीं हाडटालो तो. ह्या दिसांनी म्हाका दिसलें आमी हे सायडीन पावले म्हणून हाडना काय म्हणून, पयलें तशें न्ही तें, उदार तो तसो. चोकऱ्यो आतां चोकऱ्यो धाडूंक लागल्यो स्पीकर सर, क्लास चोकऱ्यो, वर्ल्ड्स बेस्ट चोकऱ्यो, हांवें इतल्यो खावंकूच ना केन्ना. पुणून सो ताजी ताजी फर्मागुडे वयली एरिया आयडेंटिफाय केली, ती एरिया इन्शुअर केली फॉर those farmers. आतां प्रोसेस स्पीकर सर सांगता, government of Kerala's agriculture development and farmers welfare department म्हणून आहा, तांणी एक नोटिफिकेशन काडलां. हें नोटिफिकेशन हांव table of the house present करता आनी मुखेलमंत्र्याक दिवचें. येस, एक स्पीकर सर एक मिनट, कशें करप तें सांगता, एकूच मिनट आयक. नाजाल्यार कितें जाता, आमी उलयतले, आमी तांची सहानुभूती घेतले आनी काम कांय जावचें ना. स्पीकर सर, सगळे शेतकरी including share croppers, tenant farmers growing notified crops, म्हळ्यार कितें फर्मागुडे नोटिफायड क्रॉप कितें पिपऱ्यो, नाजाल्यार कितें घोसाळीं, ती तींच ही नोटिफायड एरियाज आनी notified crops. Speaker sir, sum insured, sum insured कितें तें डायरेक्टर डिसायड करतलो. तिसरें म्हणल्यार claim assessment. Speaker sir, claim assessment कित्याचेर जाता, based on weather data. Weather कितें, सपोज आज भरमसाठ गरमी जाली आनी करपून गेली जाल्यार तो वेदर डेटा आनी हे दिसा काबार जालें, तुमकां इतले पयशे मेळ्ळे, कित्याक तें insurance policy. Speaker sir, localised calamities, localised calamities म्हळ्यार कितें, आज हुंवार येता, लँडस्लायड जाता, विंड डॅमेज जाता. स्पीकर सर, अशें जावपाक शकता थोडे तांचे केरळान बी न्युक्लियर डॅमेज आहा, म्हळ्यार बोटीचें हें जाता, फाल्यां जुवारी आग्रो काडून सोडटा आनी ताजे खातीर लोक मरता, अशें डॅमेज जावपाक शकता. So speaker sir, this notification is governed by the revised operational guidelines for Prime Minister's Fasal Bima Yojana and RWBCIS, म्हळ्यार कितें तें RWBCIS म्हण ती ही स्कीम जी हांव तुमकां आतां वाचून दाखयल्या ती restructured weather based crop insurance scheme. Speaker sir, हें सगळें बँकेनी आनी एजन्सीनी हें करूं येता. हें जें नोटिफिकेशन हांवें दिलां तें तुमी डायरेक्टराक दियात. By the end of the session, we can also create a guideline just like Kerala government and help our farmers. This is the legislative approach to it. हातून राजकारण काय ना, or legislative approach. Speaker sir, honourable Nilesh Cabral बरयल्ले बरें हे कॉलिंग अटेन्शन हाडलेलें आहा. कितें आसता, ही पाट चड पावस पडलेल्या कारणाक लागून खुबश्या लोकांची वेजिटेशन अश्यो पिपऱ्यो अश्यो म्हटल्यार ते हिसपान पिपऱ्यो तश्योच ग्रावट आनी ब्रिंजॉल अशे खुबशे जाणांचे पिडे जाल्ले आहा. स्पीकर सर, कितें जाता, चडशे अशे शेतकार वर्साक एकूच पाट अशे रोयता आनी तेजेरूच ते जियेता. आनी हेका लागून कितें आसता, अशें चड पावस पडून तेंची शेतां पिड्यार जालीं जाल्यार गोवोरमेंटान एक सर्वे करूंक जाय, तें कितलें लुकसाण जालां तें पळोवंक जाय आनी तें लुकसाण जालां त्या प्रमाणे ताका फारीक करूंक जाय. कित्याक थोडेच कॉम्पन्सेशन दिलें जाल्यार ताका कांय फायदो आसना, कित्याक तेंचे लायफूच तेजेर जियेता ते. आनी कितें आसता, केन्नाय अशें केन्नाय रस्ते बा क्रॉस जाता, म्हणजे अशें दोंगरायल्यान जावं शेतांतल्यान, तेन्ना कितें ती वाट्यो बंद जाता. वाट्यो बंद जालेल्या कारणान पावस जेन्ना पडटा तेन्ना तो उदीक शिरकोन उरता 10 दीस आनी त्या कारणाक लागून ही शेतां बा पिड्यार जाता. Thank you sir. Speaker sir, एकूच मिनिट, म्हजें कॉलिंग अटेन्शन बाकीचे चड उलयले, हांव कमी उलयलो, म्हाका समजना कित्याक. ना तेंच म्हणटा, कोणें सजेशन दिलें, कोणें इन्शुरन्स पॉलिसी दिली आनी कोणें कितें दिलें, पूण मुद्दो जो आसा स्पीकर सर, तांकां लोकांक हेल्प करपा जाय. तुमकांय खबर आसा, तुमी आतां सांगलें मतदारसंघात जाता. हांव उलयता मंत्री बाब, एक मिनिट मातशें उलयता. एक मिनिट, स्पीकर सर, काबा कंप्लीट करता. रवी बाब मातशें, साहेब पात्रांव मातशें, 2 मिनटां 2 मिनटां. स्पीकर सर, इन्शुरन्स स्कीम कितें करपाचें आमी कांय तेजेर कांय उलयना. स्पीकर सर, म्हाजे मुद्दो आशिल्लो की ही जी रोयतरी 15-20 दिसांनी रोयली की तुजो जर एनहेन्समेंट हो कितें आतां क्रॉप कॉम्पन्सेशन जायना, आतां शेतां कितें निवता हें आतां खूब टायम लागता, लॉट ऑफ पिरियड, हे 15 ते 20 दीस मॅक्झिमम आनी ती बावता, ती झाडां मागीर मेवचीच ना स्पीकर सर. सो म्हाजें इतलेंच मिनिस्टराक सांगपाचें, ऑनरेबल सीएमाक सांगपाचें आहा की अग्रीकल्चर ऑफिसरांक जे जे एरियाक जे आसा पडटा तांकां वचून तेंचे जे स्टॅब्लिश करचे, कित्याक आतां पावस पडलो ते वाडूंक ना, हें आतां करपाक जाय. तो इन्शुरन्स हें सगळें मागीर करीत रावा speaker sir. Speaker sir, speaker sir, speaker sir, जे गोश्टी इन्शुरन्सान मेवता हे सगळे गोश्टी मेळो, म्हाका कांय प्रॉब्लम ना. म्हजे इशू आहा की कॉम्पन्सेशन जें आसा हेका कितें तरी सोल्युशन काडून तांकां कितें 15-20 दिसां वयल्यान ते मागीर ती कांयच मेवचें ना. सो हेजे खातीर इन्स्ट्रक्शन दिवचें अशें म्हजें म्हणणें. स्पीकर सर, पयशे पयशे कितले आतां ते पळयतले, हांव सांगना स्पीकर सर, ते पयशे ते पळयतले एज पर the area कितले रोयता. एक्चुअली स्पीकर सर, तेणें रुदोल बाबान सांगलें सारकें की तेणी हे 2 म्हयन्या जे करता तांकां आख्खो वरसभर ते पयशे जोडटा पळय, ते वरसभर काडटा स्पीकर सर. येस सर, फक्त एड करूंक सोदता हें important calling attention the matter what Cabral Baba said, and I agree. I believe that any relief that has been given हें टायमली दिल्याकूच तांकां शेतकारांक जरी तर आतां रिलीफ दिल्यार बेगीन कायदो आहा. पयलीं सुवातेर म्हाका दिसता गेले त्या वर्सा कंपेन्सेशन पासून क्लियर जालें न्ही in the agriculture department. There are several people, several cases. I will give you the record. Speaker sir, I feel that you should look at the record in the past. तुगे ZAO बी पळय आहाय तांकां सगल्यांक धाड शेतांत. Do you have a record of this type of properties where no Krishi card, no properties? Do you have any record? आनी आमी डिमांडा वेळार आमी उलयल्ले की तें 40,000 per hectare is less considering the price of fertilizer, seeds आनी हें उणें आहा. Will you increase that? आनी रिलीफ जे पळय आहा तें टायमली जावपाक जाय. गेले ते वर्सा अजून पेंडींग आहा. ओके मंत्री. स्पीकर सर, म्हणजे आमचे बाब काबरान जें कॉलिंग अटेन्शन हाडलां खरें म्हणल्यार गरजेचें. म्हाजो मातसो ताळ पडला अशें म्हणटा. पिपरे खावन आं, पिपरे तेच ते तुवें पिपरे दिता मरे, आमचे ताळ पडटा. आमी सरकारान जें जें लुकसाण जालां गोंयांक, जे गरीब लोकांचें चड लुकसाण जालां, शेतीचें जावं कोणाचें माड पडल्या, कोणाचें हें पडलां, कुळागरांनी ह्या माड सुपारीचीं झाडां पडल्या, म्हणजे माडयो, तांकां सगळ्या तरेचें आमी लोकांक घेतलें. कोणाचीं घरां म्हणल्यार आडे म्हणल्यार, कोणाची वण्टी म्हणल्यार. आमचो सीएमान सुरवात केली दिवपाक, वेळ काडूं ना, चॅक दिवपाक लागले. म्हणजे गोवोरमेंट हे गरीब लोकांचें आसा, म्हणजे गरीब लोकां लागून आमी जें आसा तें आमी करुया. तुमी सगळे आसा, हांव म्हणना ना, दिवय रे सगळे, दिवय रे रोखडे मेळटले, सगळ्यांक मेळुया, करुया फाटल्या वर्साचे आनी ह्या वर्सा दिवया. पूण आमी सगळे एकठांय रावन हे गरीब लोकांचे पळोवया कितें लुकसाण जालां, कितें कोणाक लुकसाण जालां तें सगळें पळोवया. बाब काब्रान सांगलें तवशाचें, कोणें सांगलें पिपऱ्याचें, कोण हो आनी आमचे बाब हेणें विजयान सांगलें आनी कितें. सगळ्यांनी कशें करून आमी सगळे एकठांय येवन आमी जें कोणाक लुकसाण भरपाय जाल्यार आनी कितें जाल्यार जाल्यार इवन आमी सुद्दां कॉन्ट्रिब्युशन जाल्यार करपाक तुमी सगळ्यांनी येयलें म्हणजे गरीब लोकांक फायदो जालो. म्हणून आमी हेजे विचार करता. आनी ऑलरेडी आमी कोणाची घराचे पारे बिरे पडल्या तांकां आमी दिवपाक सुरू केलां, घरांय पडल्या आनी खूब कडेन गोंयांत लुकसाण जालां आनी सगळे गरीब लोक आनी तुमी गरीब लोकांक वावुरता, सगळे आमीय वावुरता, सगळे गरीब लोकांक तरी एकठांय येवन तुमी आमी हे सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी तांकां हेल्प करचो. Thank you. Speaker sir, speaker sir, एक मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, आमदार बाब निलेश काब्राल हांच्यानी आयचें जें कॉलिंग एटेन्शन हाडलां, which is a genuine calling attention. आनी जशें म्हणटा तशें एवरी इयर ह्या सेशनान ते हावजान येता आनी हे फावटी तर डायरेक्टली निलेश काब्रालान पिपऱ्यो धाडल्यो म्हणल्या उपरांत तेजो सिरियसनेस ही आमच्या लक्षांत घेवपाक जाय. आनी ज्या तळमळीन तेणी कॉलिंग एटेन्शन मांडलें आनी बाकीचे सगळे जाण तेजेर उलयले, आमच्या मंत्री एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाब रवी नायक हांचो हेतू क्लियर आसा की तांकां मदत सगळ्यांक जावपाक जाय आनी शेतकरी जो आसा पळय न्ही हेका मदत जावप गरजेची आसा. हांव डायरेक्टली रिगार्डींग हे तवश्यो पिपऱ्यो आनी पावसान जितके करता त्याच विशयाचेर डायरेक्ट येता, कारण तुमी सगळ्यांनी सांगलें की तांकां जमीन तेंची नासता, चडशी जमीन ही एक एकदां कोमुनादीची आसा, थोड्योश्यो जमनी भाटकाराच्यो आसता, ते करून खातात हाज्या खातीर आसा. आनी म्हणून ते अशा पद्दतीन लॉस जाले, पावस पडोंक ना जाल्यार आनी पावस पडलो म्हणून जाल्यारय ते कॉम्पेन्सेशनाक डायरेक्टली क्लेम करपाक इलिजिबल जायना, कारण तेंच्या कडेन कृशी कार्ड ना, जमीन तेंची ना, कांयच ना तेंच्या कडेन. आनी हे मी सगळ्यांनी सांगलां त्या प्रमाणे सगळे जाण ते रोड सायडींतल्यान बसून हे सगळे विकता आनी ह्या सिजनाक तशें तांकां सफिशियंट एमावंटूय सगळे जाण विकत घेतल्या कारणान मेळटा. बट अंदू जाल्लो लॉस कन्सिडर करून विजयान सांगलो इन्शुरन्स आनी हे ते इन फ्युचर आमी तेजो विचार करूं शकता, ना म्हणना हांव. बट आत्ताच्या घडीक हांव झेडीओक एक गजाल सांगता आनी हावजाकूय प्रॉमीस करता की सगळ्या झेडीओनी अशा पद्दतीन रोड सायड कोण विकपी आसा पळय न्ही एक्चुअल एग्रीकल्चरिस्ट ते आपोल हाडून रोड सायडीन विकता ते न्हू, हांव परत एकदां सांगता, नाल्यार थोडे जाण रोखडेच आपोल हाडून थंय विकूंक लायता आनी म्हाजें रजिस्टर्ड कर म्हणून सांगतले ना. मान्य मुख्यमंत्री, फक्त पिपरेच न्ही, सगळे चिबडाची वेली सुद्दां ह्या वर्सा कुजून गेली सगळी. म्हणून म्हटलें हांवें म्हणजे इन्क्लुडींग चिबडां आसतली, बाकीचें कितें आसतलें जें थंय दोंगर थंयच विकप थंयच लागता आनी थंय विकपाक येता ते हांचो एकदां आतांच तेंच्यांनी वचून सर्वे करून तेंची नांवां सयत घेवचें. आनी आतां लॉस तेंचे वेरीफाय करप हें खूब कठीण आसा, कोणाचें कितलें एवरी वर्साक तितूर कठीण आसा. बट ऑन एन एवरेज एक इक्वल एमावंट हांव ना जाल्यार म्हणजे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्यान कदाचीत जर दिवपाक प्रॉब्लेम आसतलो, कदाचीत एलोकेशन नासतलें, हें तें सगळें कन्सिडर करून हांव सीएम रिलीफ फंडांतल्यान तरी एक एमावंट तांकां म्हणजे जाता. परत हांव म्हटलें की चवथीच्या पयलींच दिता तांकां, बट हें वेरीफाय करपाक थोडोसो टायम वयतलो. त्या सगळ्या लोकांक सरसकट जे आसा पळय गेले ते वर्साचो आहा तो पेंडींग आयक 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 दी मरे पयलें. एक मिनीट एक मिनीट. एग्रीकल्चरांतल्यान कोणाचे गेल्याच्या वर्साचे उरला पळय न्हू ते तेंचे ऑलमोस्ट क्लियर करपाक लायता हांव, ते उरचे ना. कॉम्पेन्सेशन तेंच्यांनी घेवन रितसर कितें प्रोसेस कंप्लीट आसा तो करून दितलो. बट निलेशान मांडलेले हेका कन्सिडर करून चवथी पयलीं स्पेसिफीक इतकोच विशय हो कन्सिडर करून हो चिबडां आसत तवशी आसत बट जे एक्चुअली घेवन बसता आनी ते बी वेरीफाय करूंक लायता, नाल्यार एल्टन म्हणटलो मागीर आनी एक 20 जाणांची नांवां घालया बी म्हणून, तशें जावचें ना. कारण जे कोण खरें विकता ते वेरीफाय करपाक लायता पयलीं. न्ही न्ही तेकाच लागून वेरीफाय करपाक लायता, तांची एप्लिकेशन्स घेवपाक लायता आनी तांकां जें आहा पळय न्हू तांकां एक सर्टन एमावंट सीएम रिलिफांतल्यान सुद्दां तांकां सरसकट आनी डायरेक्टली एप्लिकेशनां सगळीं झेडीओज जे आहा पळय न्ही तेच घेतले आनी त्या त्या तालुका बेसीसचेर तांकां ते दिवपाक लायता. बट इन फ्युचर म्हणजे ताच्या खातीर एखादी स्कीम सुद्दां कशी करप हाजोय विचार करता, जे पारंपारीक रित्या म्हणजे कदाचीत थोडे जाण 20-20, 25 वर्सां लायत आसा, म्हणजे स्पेशली जायोय बी लावपी लोक आसात, म्हणजे जायो लावपी लोक आमच्या फर्मागुडीर आसात जे कंटिन्युअसली फक्त गिमान शिंपून जायो लायतात थंयसर आनी त्या दोंगराचेर लायतात. म्हाजें तर ह्या सुवातीक सगळ्या कोमुदादींक रिक्वेस्ट आसा, अशें जर 20-20, 30-30 वर्सां लायता आसत जाल्यार तांकां तें शेत लावपा खातीर म्हणून सुद्दां कोमुदादीन मदत करप हें गरजेचें आसा, कारण ते खऱ्या पद्दतीन कल्टिवेशन करता म्हणून कोमुदादीन सुद्दां तांकां लावपाक म्हणून ते दिवचें कितें परमिशन्स कोमुदादीच्या कायद्या नुसार जायी तांकां दिवन तांकां हे जो आहा पळय न्हू ते दिवचे आनी जेणे करून तांकां इन फ्युचर स्किमूय बी जे आहा पळय न्ही पारंपारीक लावपी तांकां एक आदी स्कीम आमी डिजायन करता आनी इन्शुरन्स स्किमीन जर ते बसता आसत जाल्यार फुडल्या वर्साच्यान इन्शुरन्स स्किमीनूय घालपाक लायता, म्हणजे ते इन फ्युचर ते दिवपाक मेळटले. युरीन जें सांगलां पळय न्ही आमच्या कडेन एप्लिकेशन फाटल्या वर्साची जेंची पेंडींग आसा ताजें म्हणणें तो 2 दिसांनी म्हणटा, बट हांव 10 दीस घेता. हे हांव सोंपच्या पयलीं जे आहा पळय तेंच्या एकावंटाचेर पयशे एप्लिकेशनां जी आसा तीच आं एप्लिकेशनां आसा ते 7 ऑगस्टाच्या पयलीं तेंचे पयशे ज्या तेंच्या एकावंटाचेर जमा जातले. तितके आहा तितके जालें. हें सरकार, एक मिनीट एल्टन, हें सरकार शेतकऱ्यांच्या प्रती सेन्सिटीव आसा, शेतकऱ्यांक आदार दिवपी हें सरकार आसा. शेतकऱ्यांक तुमी भडकोवचें न्ही. तुमी पूर्ण देशभर शेतकऱ्यांक भडकोवपाचें काम जें आसा पळय न्ही रे, हें इंडिया अलायन्स करता आनी तेंचें आतां सुरू आहा. तांकां आनीक आतां कांयच सर, आनी मेळोंक ना. हे हुंय गुणायले हे कितें तूं लाडू दिता आतां? हे जे आसा स्पीकर पळय सर, न्ही, हे स्पीकर हे सर, इंडिया ह्या अलायन्साचे इंडिया कित्याक आयले? अलायन्साक संवय जाल्ली इंडिया आसा. अलायन्सा बरोबर आमगेलो लिडर इंडिया भोंवलो, अलायन्स, आख्खे इंडिया अलायन्स देशभर जे भोंवलो, आहा पळय राहुल न्ही, गांधी पुराय भोंवलो, शेतकऱ्यांक. शेतकारा लागून जे आल्ले जे आपलें काम सरकार केले, आसतना हिम जे कांय पाड दिवंक घातला, नाशिल्लें. पण हे जे तांकां एनडीएचे भडकोवपाचें सरकारान काम पाड जे आहा पळय घातलेले न्ही, ते स्पीकर आनी सर, तांणी हे केलां केले. स्पीकर एक सर. इंडिया अलायन्साचे म्हणून कितें येयलो म्हाका दिसता तो स्पीकर सर, तेका लागून स्पीकर आमचें सर, सरकार प्रश्न हें आहलो सदोदीत.